आनी चड करून आमच्या सांगेकारांक बाब भयणांक देव बरो करूं म्हणटा, कित्याक तुमी सगळीं आजीच जाली तेंका. आता म्हजी 2 उतरां हांव सुरू करता. जायते त्रास काडले आमच्या भुरग्यांनी, इतले त्रास काडले जेवण पासून ना आमकां. सकाळीं भायर सरले रातीच्या 1-2 हे रेव्होल्युशन बेश्टें न्हू, मनोज प्रभान बेश्टें जालो ना. ही इतली क्रांती जाल्या ती बेश्टी न्हू, जायते भुरग्यांचे कश्ट आसा तितून. आनी हे आमचे आमदार आसा ते आमची फकाणां मारतात. कित्याक म्हूण फकाणां मारतात? हे भुरग्यांनी कितें करतले, पूण ह्या भुरग्यांनी तांकां दाखयलो उलो करून. डेव्हलपमेंट केला, डेव्हलपमेंट. कसलें डेव्हलपमेंट म्हणून हांव नको. पयलीं स्वतें सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका दीस रात मारपाची धमकी येतात. हांव कोणाक भियेना, हांव आर पार. हांव फाल्यां मेल्यार जाता, पूण गोंयच्या पासून वतलो. जायते जाण म्हणटात म्हाका एकलो भोंवनाका रातीचो. हांव एकलो रातीचो भोंवता आनी आमचे भुरगे आख्खे रातीचे भोंवतात. पळय रातीच्या 5 घरां आमी. कित्याक सांगचें पडटा, जायते जाणां दिसता भायर उबे आहाय सगळे. कित्याक म्हूण खबर ना, काळीज गोंयचे काळीज, गोंयकारांचे काळीज भितर आसा वो भायर आसा तें हांव नको. ही कतला भरोंक जाय आसली, उबे रावन पळयतात. दूख दिसता. सांगेकार आमचे मोगाळ गोंयकार तुमी. मागता सगळ्या काय भियेना काय, आमी भिलो नाय. आयज हे भुरगे एकान एक कोण भियोना आनी केन्नाच ते भुरगे भिवपा नाय, केन्ना भिवपा नाय. सांगपाचें म्हटल्यार कोविडा टायमार आमच्या भुरग्यांनी जाणा तुमी सगळो लोक भितर आख्खे गोंयभर हॉस्पिटलांनी जेवण दिली. आमच्या भुरग्या सांग्यार आसले, आमदार येताले, प्रसाद फळदेसाय आमच्या मुखायल्यान वयतालो. आमी उबे आसतना थिंगा चोयतालो, जेवण दिताले. पूण आमचे भुरगे आपले जिवाचे रिस्क घेवन थिंगा जेवण दिताले. देखून मागता ज्या भुरग्यांनी वावर आनी त्रास काडले तांकां थोड्यो तुमी ताळयो मारच्यो. हें कित्याक सांगूंक पडटा, जायते जाणांचे आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक कशें जाता काळजाक कुडको तेंचो काळजाचो कुडको एक भुरगो म्हणल्यार तेका लागून मागता सगळे आवयच्या लागीं एक क्रांतीक तुमच्या भुरग्यांक धाडचें. भियेनाकात. मनोज परबांनी क्रांती चालू केलेली थोड्याच जाणांनी. आयज ती एक व्हडली फामेल जाल्या. इतली व्हडली फामेल जाल्या आमकां कोणूच दाखलोवपाक शकना. आनी तेणी हात लायलो जाल्यार कितें जातलो त्या जाणां 40 जाण सगळे. हांव तर 40 जाणां भितर कोणाक भियेना. म्हाका फाल्यां मारल्यार कोता येता आनी आयज मारल्यार कोता येता. हांव गोंयच्या पासत मरतलो आनी गोंयच्याच पासत येतलो. डेव्हलपमेंट वयर नोकरी नाय, गांवांनी वयता आमी रोडटाय, रस्तो ना, 60 वर्सां जालीं, लायट ना, रिवणां रेली काडली. त्या गांवांत वचपाक लोकांक रस्तो ना आनी डेव्हलपमेंट देव जाणा कसलें डेव्हलपमेंट म्हणून. आतां आमच्या सुनिलान सांगला 1000 करोडीचें डेव्हलपमेंट जाला. केन्ना जाला आनी खंय जाला तें तुमी बीन सांगात जाणाय. आनी तुमकांय बी खबर आहा कितें तें सगळें. एक रस्तो सादो ते लोकांक उबन घेवन तेका लोक रोडटात. इतली ल्हान भुरगीं रोडटात. आमचे कडेन चोवपाक जायना. आमी इतले आतां इतले दूख जाता काळजान. कित्याक दूख जाता, हे आमचे गोंयकार. आमी रानां तेची गेले, आमी सालजेणी हेची त्यादान आनी हेची आमी पावच्या पयलीं आमच्या पयलीं तेंच्या काळजान उजो आसा. आनी आमकां येवकार असो दिलो तेणी की आमी व्हडले मनीस न्हू, आमी बारीक चाव आमी नकोच. त्या लोकांन आमकां इतलो बरो येवकार दिलो. चाव बिस्कीट वो कितें सामोसा दिवन आमकां तेणी आमकां इतली खुशालकाय भोगली काळजा. इतलो लोक तो आमचो मोग करता. देखून तुमकां सांगता डेव्हलपमेंट म्हणून पिछे कामाक लागून काम नोकऱ्यो मेळटल्यो. सिरीज कितल्या जाणांक नोकरी दितले, कितल्या जाणांक नोकरी दितले. ह्यो नोकरेचें केन्नाच जावपाचें ना आनी नोकऱ्यो केन्ना मेळपाचें ना.
मेळटली जाल्यार कोणाक मेळटली तांकां खबर. देखून सांगता प्रसाद ताका हे शिश्याची हिंगा रावन घरा इलेक्शना पयलीं ताका सांगलें प्रॉमिस कर तूं काँग्रेसाक वचपाना म्हूण. हांव डायरेक्ट उलयलो ताजे कडेन आनी तेणें म्हाका प्रॉमिस केलोलें आपूण हे स्टेजीचेर रावन तुका सांगता काँग्रेसाक वचपाना म्हणून, सॉरी बीजेपीक वचपाना म्हणून. पूण तो इलेक्शन निवडून बीजेपीक गेलो. एक दीस पासून तेणें फोन केला, 2 फावटी केलो ताका हांवें 2 फावटी केलोलो. कित्याक तेच्या बरोबर म्हणजे ताका हांवें वोटींग दिलो तो लोक म्हज्या कडेन येयलो कसलें काम गेल्यार करूंक ना तुज्या तुज्या उतराक आमी वोट मारलोले म्हणलें. पूण तेणें आमकां रेस्पेक्ट दिलो ना, रेस्पेक्ट दिलो ना. येतलो नो प्रॉब्लेम, येवचो आसा म्हज्या कडेन. हांव डायरेक्ट उलयता तेजे कडेन, हांव कोणाच्या कडेन डायरेक्ट उलयता सोद ते सोद. आनी त्या म्हज्यान सोद फोट मारूंक जायना. हांव जें कितें उलयलां तेंच तेजे कडेन उलयलां आनी तो जाणा हांव कितें उलयलां. तेणी केन्ना आमच्या सांगलोलें तेणें जायतें करता डेव्हलपमेंट. 20 वर्सां जालीं बीजेपी आसा काँग्रेस आसा, डेव्हलपमेंट जावूंक ना केन्ना. आनी तूं खंयचो डेव्हलपमेंट करतलो? तुमकां दिसता 20 वर्सां तें उदो कितल्या जाणां उदो ना हिंगा सांग्यार उदो आमकां केसले कित्याक त्रास? हे सांग्याच्या भेम आहा इतले लागीं. पूण हे भेमाचें उदक आमकां सांग्यार खंयच्या घराक पावलां ना पावलां आमी जाणाय कित्याक आमी भोंवताय वाठारांनी. तें उदक आमकां एक सांगेकाराक मेळक जाय आसलें पूण केन्नाच तें उदक आमकां हेणी पावयलो ना. हेणी फकत आपल्या वोटिंगाक लागून तें पावल्यात थिंगा. देखून तुमकां सांगता, तुमकां कितें दिसता येताय म्हणटकूच भाऊ पात्रांव केलो म्हणटा हात दवरलो ना. डायरेक्ट क्वेश्चन कराय तांकां, क्वेश्चन करूं शिकाय. आमी बीन पयले क्वेश्चन करून आसले, आमी रावताले आसूं तो आमचो आमचो म्हणून. हेणे आमचो आमचो म्हणून आमकां सगळ्यांक काबार केलें. आमकां मनोज बाबान हो क्वेश्चन करूंक शिकयलें. देखून आयज आमी हो क्वेश्चन केला. देखून तुमच्या लागीं मागता चड वगत उलयना हांव. मनोज परब येवपाचो आसा ताका लागून तुमी ताका लागून रावतात. देखून ही म्हजी 2 उतरां आयकली. देखून तुमकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. देव बरें करूं केजरीवाल आपली उतरां सांगल्या बद्दल. तशेंच एक बारीकसो अनाउन्समेंट मारता. आयज स्टेज फाटल्यान तुमकां दिसता आमगेलो बॅनर रेवलेशनरी गोवन्स पावर्ड बाय GSRP गोवा स्वराज पार्टीचो. तशेंच दोन दिसता तुमकां सावंड सिस्टम दिसता. हेका आमकां एक्सपेन्स लागता, पयशे लागता. पयशा शिवाय कांयच जायना. तेका लागून रेवलेशनरी गोवन्साचे तुमच्या मुखार डोनेशन बॉक्स येतली. त्या डोनेशन बॉक्साक तुमचे कडेन जाता 10 रुपये 20 रुपये आमी चड मागिना, तेज्याक वयर सुद्दां दिवूं जाता. जे तुमचे कडेन टाकता ते तुमी डोनेशन बॉक्साक घालपाचें. थोड्या वेळांनी डोनेशन बॉक्स तुमच्या मुखार येतली. तुमी आमकां इतलो तरी आदार करचो हें तुमचे कडेन मागता. कार्यावळ मुखार व्हरता आसतना आमकां रेवलेशनरी गोवन्सा भितर असो एक मेंबर मेळ्ळा. सांगपाक सुद्दां खूब बरें दिसता. कित्याक आमी म्हणटा हे पॉलिटिशन आमकां नाका तरी आसतना आमी परत वयता. पॉलिटिशन नाका दुसऱ्या वर्सा 5 वर्सांनी येयले म्हणटकीर परत वयता. हांगा आमच्या मुखार आसा तेणी पयली फावटी पावल दवरलें रेवले हितून पॉलिटिशनाक. मागीर तेणीन पॉलिटिशन म्हणटा आपल्याक नाका. 21 वर्सां जालीं तो पॉलिटिशनाक पांय दिवूं ना. तेणीन जायत्यो संस्था आहा वेगवेगळे हितून वेगवेगळी ज्यो क्षेत्रां आसा त्या क्षेत्रांनी काम केल्ले कडेन आसा. ताका भरपूर एक्सपिरियन्स आसा. तशेंच 21 वर्सां म्हणल्यार तेणी आपल्या पॉलिटिशनाक सामको टाटा बाय बाय केल्ली. पूण आयज हेच माचयेर ताका आपुणूय उतरां मांडची येना. पूण पॉलिटिशनाक येवचो. कित्याक आयज जो गोंया खातीर एक मोग आसा तो मोग आयज मनोज परबान खंय तरी आपलो जागो केला. आनी एक अशी आमकां वाट मेळ्ळा जे गोंय आमगेलें कोण तरी आसा जो आपले साल्वार करूंक सोदता. तेका लागून हांव पळयता आमचो मेंबर ऑफ राजू देसाय हेणी माचयेर येवचें आनी लोकांक सांगचें. ह्या वाट
महाराष्ट्रांतल्या सगळे देव देवतांक माझे नमन. तसेच आज ह्या आरजी मिटिंगेक उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या समोर उपस्थित आशिल्ल्या माझ्या मोगाळ भावानो भयणीनो, माझो तुमकां माये मोगाचो नमस्कार. आतांच तुमकां सांगलें आमचे बाबान की हांव 21 वर्स नंतर ह्या राजकीय स्टेजीचेर आज वयर चडिल्लो आसा. म्हाजो एक मित्र आनी हांव अशें ठरयलें 20 वर्सां पयलीं की तूं राजकारण कर, हांव आध्यात्मीक वेगळ्या क्षेत्रांनी आमी काम करया. आज म्हाका वायट दिसता, म्हाजो मित्र जो आसा आरोग्यान थोडोसो बिगडलेलो आसा, राजकारणा पासून थोडोसो पयस राविल्लो आसा. आज परत एकदां गोंयांत आज फक्त 7 दीस उरिल्ले आसा. आमचे गोंय मुक्त जावन 19 डिसेंबर आतां 7 दिसांनी येवपाचो आसा. 60 वर्सां जालीं. तुमी पळयलें आसतना हे 60 वर्सांक आज आमचे बरोबर आसात जे ज्येश्ठ नागरीक म्हणून. आमी तेन्ना जल्माक आयलीच ना. म्हाजो जल्म 1968 जालो. आज ह्या गोंयांत एक वेगळो आवाज उठोवपी एक क्रांतिकारी आपली एक संस्था रेव्होल्युशनरी गोवा म्हणून आज आमचे मुखार आयला. तो बाब मनोज परब आनी ताचे वांगडी आज जे रात दीस काम करतात आनी आज ही मिटींग अरेंज केल्या. हांव तांचें अभिनंदन करता आनी खरेंच तांकां नमस्कार करता. भावानो भयणीनो, आमचो भारत देश स्वतंत्र जावन 14 वर्सां नंतर आमकां ह्या गोंया पासून पुर्तुगेजांच्यान मुक्ती मेळ्ळी. 450 वर्सां ह्या गोंयांत पुर्तुगेजांनी राज्य केलें. आज थोडेशेच लोक आमचे बरोबर आसतले जांच्यांनी ही पुर्तुगीज राजवट पळयल्ली आसतली. पण एक वेळ ते आज जाणटे म्हणपाक लागल्यात एक वेळ पुर्तुगीज बरे आशिल्ले. पूण आज हेंचें राज्य चल्लेलें आसा आमचे 60 वर्सांचे आमच्याच लोकांनी. त्या वेळाचेर म्हणटाले हांगा सांग्यार बाजारांत नुस्तें फडफडटाले वाटे आसताले. सांजेचे जर वेळ जालो जाल्यार ते सांजचे तांचे ऑफिसां येवन डिस्पोज करताले. आयज ह्या राजकारणी लोकांनी ते फॉर्मलीन घालून नुस्तें आमच्या गोंयकारांक खावयल्लें आसा. आमचें आरोग्य बिगडिल्लें आसा. आज रेव्होल्युशनरी गोवान खंय तरी एक व्हिडिओ उचललेलो आसा बाब मनोज परबान. आमी ताका जर आज सहकार्य केलें ना, सपोर्ट केलें ना जाल्यार आमी हाचे मुखार आमी कोणाक सांगपाक शकचे ना आमच्या नवी पिळगेक की आमी मुखार आशिल्ल्या ताजे बरोबर. आज परत एकदा गोंयांत क्रांती जावपाची आसा. तुमकां खबर आसा 1961 सालाक आज 19 डिसेंबराक आमचें मुक्त जालें गोंय. आनी ह्या मुक्त गोंयचे आमचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर जाले. ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान ह्या गोंयचें स्वप्न पळयलें. आज हे डॅम पळयतात, साखर कारखानो पळयतात, जुवारी एग्रोकेमिकल पळयतात. आयज जो डेव्हलपमेंट दिसता बिकॉज ऑफ आमचे फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा भाऊसाहेब बांदोडकरा लागून. आज आमचे मनोज परबान जो उजो म्हणून ते केला, खुबशे लोक ताचेर वेगळे वेगळे तरेचे उलयतात. हांवें वेगळ्या संस्थांनी काम केलां. ह्या सबंद सावथ गोवाक म्हाका अध्यक्ष म्हणून केलो. हांव वेगळ्या 4:30 3 वचून योगा शिकयतालो. वेगळे संस्थांनी हांव आनी म्हाजो फ्रेंड सगळे ह्या सांग्यार जितून संस्था तितून आमी काम केलां. आज पयलीं जे आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आशिल्ले भाऊसाहेब बांदोडकर सगळे गांवांनी भोंवताले. खंय नाटक आसा, कालो आसा. आज आमच्या गांवांनी रस्ते जाले. आज गांवांनी आमचे सगळं वचपाक वाटो आसा, गाडी आसा आमचे कडेन. पूण मुख्यमंत्री सोडात एक सादो आमदार 5 वर्सांनी परत दिसपाक मुश्कील जाता. फक्त मतां मागपाक येतात. आज हे राजकारण अशें आसपाक जायना. आमी स्वतंत्र भारताचे नागरीक आसात. आमी सोशिल्ले आसात. गोंयकारांनी 450 वर्सां ह्या पुर्तुगेज राजवटीक काडिल्ले आसात. आनी आज परत एकदांच 60 वर्सां ही आमकां अशें पळोवपाक मेळटा. आमी मनीस म्हूण जल्मा आयल्यात, मनीस म्हूण जगतले. ही हांव आतां त्या उज्याचेर उलयतालो. उज म्हणजे कितें? आमच्या ह्या ब्रह्मांडा भितर पंचतत्व आसात. पृथ्वी, जल, अग्नी, वायू, आकाश. ह्या पंचतत्वां भितरलो उजो हो एक प्रकार आसा. 5 एलिमेंट्स सॉयल, एअर, फायर, स्काय ह्यो गोश्टी आसा आमचे पिछे कडेन. सुंदर अशें गोंय आमचें. आज आमचे कितलेशे जाण उलयले. आज खंय तरी आमी जगाचेर आमचें नांव आसा गोंय म्हणून. खंय जर गोंय गेले न्ही
गोंयकारांक अभिमानान गोंयकार म्हणपा सारकें आसा. कारण ह्या गोंयांक सैमान आपल्या भरभरून दिल्लें आसा. सुंदर अशें सोबीत अशें गोंय आमचें. खंय जर गेलो न्ही आमचे खुबशे भायर फॉरेनर आसा ते लोक सांगतात यू आर फ्रॉम गोवा मागीर इंडिया. इतली गोंयचें नांव आमचें सांबाळून दवरलें आसा. फक्त निसर्गीक हाका लागून न्ही, निसर्गा बरोबर गोंयकारपण आसा. हॉस्पिटॅलिटी ऑफ गोवन आज आमची बरी आसा. गोंयकार केन्नाच फटिंगपण करचे ना, हें करचे ना. पूण आज आमी ह्या पॉलिटिक्सांची पळयल्या डिवायड अँड रूल. आज प्रत्येक गांव गांव आमचे घर घर आमचे भाव भाव डिवायड जाल्ले आसा बिकॉज ऑफ दीस पॉलिटिशियन. आमी सगळे एक गोंयकार म्हणून आमकां रावपाचें आसा. गोंयची जी आमची संस्कृताय, आमचे दायज, आमचे शिस्त ही आमकां दवरपाची आसा. स्वातंत्र्या नंतर भाऊसाहेब बांदोडकरांनी ह्या गोंयांक कर्नाटकाच्यान महाराष्ट्राच्यान टिचर्स हाडले. प्रत्येक गांवांनी प्रायमरी स्कूल्स ताणें ओपन केली. आमी तांकांय मायग्रंट म्हणू शकतात पूण त्या लोकांनी आमकां शिकयले. आमी तांकां गुरुजी मास्तर म्हणटाले आनी तांकां सन्मानान आनी तेयी ह्या गोंयांत सन्मानान रावले. पूण आयज तर तुमी पळयत जाल्यार ह्या गोंयांत कामासाठी आमकां मायग्रंट्स जाय, सगळे जाय, लेबर जाय. पूण गोंयची शिस्त, गोंयची गोंयकारपण हें दवरपाचें ह्या मायग्रंटाची गरज आसा. हाका लागून लॉ अँड ऑर्डर बरी जावपाक जाय. पूण ह्या लोकांनी ह्या राजकारणांनी लॉ अँड ऑर्डर सुद्दां आपल्या हातीन घेतिल्ले आसा. ताका लागून ही दशा आमच्या गोंयची जाल्ली आसा. सुंदरशें गोंय हांव सबंद भारतभर भोंवल्लो आसा. गोंय म्हणटकीर तांकां वेगळेशें दिसता. आज आमचे गोंय सुंदर आसा. शेतकी आशिल्ले जे भाऊसाहेबान सगळे आमचे साकारकर आज आमचे पळयता आमचे सुंदरशे डॅम हांगा आसा. सालावली इरिगेशन प्रोजेक्ट, ताचो जो कॅनल आसा, काडा म्हणून एक डिपार्टमेंट केले, काडा एनकेशमेंट झोन. आज पळयता आमी जे उदक जें आसा सामकें वेस्ट जावन वता. एग्रीकल्चराचो ताचो वापर जायना कारण आमकां लाचार केल्ले आसात त्या राजकारणांनी. दिता न्ही आमकां तांदूळ, पयलीं पयशांनी दिले आनी आतां फुकट वाडटात सगळे. ही परिस्थिती आमची गोंयची राहिल्ली आसा. ही परिस्थिती आमकां ताणें लाचार करपाची केल्ली आसा. आमी लाचार न्ही, आमकां हातपाय दिले देवान. आमी कश्ट करतले, स्वाभिमानान जगतले. गोंयांत हिंदू क्रिश्चन मुस्लीम आमी एकवटान आशिल्ले आनी एकवटान रावतले. आमी आमचें गोंय सांबाळून दवरपाक जाय. अशें म्हणना की आमकां आमी जेन्ना शाळेंत वतात, स्कुलां वतात, आमी प्रार्थना घेता, प्लेज म्हणटात इंडिया इज माय कंट्री. वी ऑल इंडियन्स आर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स. पूण तशें रावता काय आमी? जे आयचे जे मायग्रंट येतात गोंयांत तशें रावतात? म्हाज्या भावा भशेन तुमी वागता आमचे कडेन? ना. म्हणून थोडेशी लॉ अँड ऑर्डर तांकां शिस्त करपाचें आसा. गोंयांत आयल्यार शिस्तीन रावात हें तांकां सांगपाचें आसा. काल सुद्दां पेपरार आमी पळयलां खंय तरी ड्रग्स धरल्यात, गांजा धरल्या. हें गोंय अशें ताणें हें केंद्र करून दवरिल्लें आसा. हो केंद्र न्ही. हांव सबंद भारतभर भोंवला, वेगळे वेगळे धार्मीक संस्थांनी हांवें भेट दिल्या. गोंय इतलें सुंदर आसा आमचें, ह्या भारताचें आमचें स्वर्ग जावन आसा हें गोंय. आनी तें आमी सांबाळून दवरपाचें आसा. प्रत्येकाची जबाबदारी. आज खरेंच म्हाका बरें दिसता. हांव राजकारणांत पडनाशिल्लो कारण आज प्रत्येक जण म्हणटा राजकारण मरे पाड पडा, म्हाका नाका. अशी जर म्हणलें जाल्यार ह्या लोकांचेर पावून वता न्ही. म्हणून आज ह्या देशाची अशी अधोगती जाल्ली आसा. 75 वर्सां आमी मनयतात. आतां 7 दिसांनी 60वें वर्स आमी मनयतले गोंय मुक्तीचें. कशें मुक्त जालें? आज परिस्थिती आमचे सांग्याचीच तुमकां सांगता. आज सांग्यार आमचे जेन्ना शिक्षण नाशिल्लें, SSC जाल्यार व्हडलें दिसतालें. आज आमचे गांवांनी भुरगे ग्रॅज्युएट, डबल ग्रॅज्युएट, वेगळे वेगळे ते डिग्री घेवन आसात पूण काम ना. गोंयचे काही भाव आमचे फॉरेनाक गेले, लंडन, दुबय. आज फॅसिलिटी आसा लंडन वचपाची पासपोर्ट करून. पूण सगळे आमी भायर वचूंक शकना. हांगा एम्प्लॉयमेंट करपाचो गव्हर्मेंटाचो प्लॅन सारको ना. ताणें फक्त आपले पळयलें. तुमी जाणात आज काल आमचे बरोबर भोंवपी आज राजकारणांत वचून खंय पावल्ले आसात. राजकारण म्हणजे धंदो न्ही. पॉलिटिक्स इज नॉट अ बिझनेस. बिझनेस करपाक म्हाजे सारको हांव 35 वर्सां धंदो घेवन बसलो आसा. स्वाभिमान हो मनशां आसपाक जाय. गोंयकार हे आमचे गोंयकारपणाचें आमी दाखोवन दिवपाक जाय. भारत देशाक भितर आमी खरेंच गोंयकार.
आणि ही जर परत परिस्थिती आमची गोंयांत निर्माण करतली जाल्यार ह्या बाब मनोज परबान हाडले त्या संस्थेक आमी सगळ्यांनी आज जॉईन जावपा जाय, सबंद गोंयकारांक जॉईन जावपा जाय. तशें म्हाका दिसलें, हांव राजकारणांत आशिल्लो, पण म्हाका दिसलें आज खरेंच राजकारण जाय जाल्यार हे बाब मनोज परबा तुमकां पळयतले आतां उलयतलो, ताजी उलयतकीर एक आंगाक कांटो फुलता की खरेंच हो रेव्होल्युशनरी. आमचो हो भारत देश स्वातंत्र्य करपा खातीर स्वातंत्र्य सेनानी आमच्या इतली बलिदान दिलें. आपल्या घरदाराचो ताणें विचार करूं ना, घरदार आपले सोंपयले, आपलो प्राण दिलो म्हणून आज हो भारत देश आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळो. गोंय सुद्दां मुक्त जावपा खातीर अनेकांनी आपलें बलिदान दिलें, ताणें विचार करून. आनी आज ह्या स्वतंत्र भारतांत स्वतंत्र गोंयांत आमकां एकदम बेफिकीर जाल्लें आसा, म्हाका कितें पडून गेल्लें आसा म्हणून ही परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा. आनी ह्या राजकारणी लोकांनी डिवायड एंड रूल हो करून प्रत्येक वायट दिसता म्हाका. प्रत्येक आमचे गांव आज डिवायड जाल्ले आसात. आमच्या खंयच्या उत्सवांनी चवथ म्हणात, क्रिसमस म्हणात, ईद म्हणात, उरूस म्हणात, हे सगळे तरेचे आमी लोक एकठांय जाताले. पण आज आमकां डिवायड केला, एकामेकाची तोंडां सुद्दां आमी पळयनात ह्या राजकारणाक लागून. ही परिस्थिती आमकां गोंयांत ह्या राजकारणी लोकांनी केल्ली आसा. आज जर आमकां हें सगळें सांबाळून दवरपाचें आसत जाल्यार एकच मेव आज गोंयची क्रांती करपाची आसा आर्जींतल्यान. आनी मनोज परबाक आमी सपोर्ट करून सगळे गोंयकारांनी, सगळे सांगेकारांनी आमी एक वेगळी क्रांती करया आज गोंयांत. आनी ती क्रांती जातली 2022 अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आनी हेंच सांगपा खातीर हांव तुमकां ह्या माचयेचेर आयिल्लो आसा. देव बरें करूं. तुजी काळजाची उतरां आमकां सांगल्या बद्दल. तशेंच आमचे मुखार आसा आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे सावथ गोवा कोऑर्डिनेटर. आनी तशेंच तेणी आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स जितके आमगेले टिम्स आसा तेजे वांगडा काम केले कडेन आसा. आमचो सावथ गोवा कोऑर्डिनेटर तियोदिनो कोस्टा एका कामाचेर आपयता आनी तेणे आपली उतरां मांडची हें हांव विनंती करता. सगळ्यांत पयली सुवातेर देव बरी सांज म्हणटा. हो सांगे वाठार म्हणलो काय ना, हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान. आनीक आमच्या मदें इतल्या वर्सांचो काळ आमी पळयलो जाल्यार आमच्या मदें कोणेच फूट घालपाचो जो प्रयत्न केला तो सॅटिस्फायड जावं तो जिखलो अशें ना. आमकां ह्या वाठाराक कितें जाय आनी कितें ना तें सगळ्यांक खबर आसा. आमचे गोंयचें कशें निटसंतण जालें हें दर एकलो जाणा. आमी तें उलयत रावले जाल्यार आमकां ही रात पावपाची ना. तरी आसतना एक गजाल आमकां दिश्टी पडटा. म्हज्या फाटल्यान जो तुमकां व्हडलो फोटो दिश्टी पडटा मनोज परब. जल्माक येवपी अशे 100 वर्सां उपरांत कोण तरी असो जल्माक येता की जेका एक वेगळें विजन आसता आनी हें विजन तो लोकां मुखार हाडटा. आतां हें विजन लोकां मुखार हाडटा आसतना कितें तरी तळमळ तयार जाता, खंय तरी तो फुगार जाता आनी फुगार जाल्या उपरांत खंय तरी तो वाट काडपाचो प्रयत्न करता. आनीक आमकां दिश्टी पडटा की मनोज परबान हे गोंयचें विजन तकलेक दवरून कशी वाट काडली. तेज्या भुरगेपणाचो इतिहास पासून पळयलो जाल्यार जी तळमळ तेजे भितर आसली तो फुगार जातालो. म्हणटा आमी कितें तरी फुगार जाल्या उपरांत तेजो स्पोट जाता, फुट्टा. आनी तशेंच आमकां फुटलें दिश्टी पडटा की तेणें आपणाच्या बरोबर थोड्या वांगड्यांक घेवन जे गोंयचेर अन्याय जाता, जे गोंयकारांक त्रास जाता, गोंयकारांचो अधिकार दुसरो तोडून वता हें तेणें पळयलें. आनीक तेणें ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही संस्था स्थापन केली. कोणीच आतां 5 वर्सां जायत येयली हे संस्थेक. आनी तितूंतल्यान तेणी आमच्या गोंयकारांक कशें
त्रास जाता. फॉर एक्झाम्पल आतां मार्केट आहा, मार्केटांत जे मायग्रंट आहा ते सगळे आमचे राजकारणी आतां सगळे उलयल्या. राजकारणी आहा तेंची नदर कशी मायग्रंटाचेर की तांकां सांबाळपाचें, ते आमचे वोट बँक पूण तांकां सांबाळपाचें. तर ह्या हेतून तो ह्या विचारांनी भायर सरलो की आमी गोंयकारांक कशें सांबाळया आनी गोंयकारांक आमी सांबाळटले जाल्यार कशें सांबाळटले. सो स्लोली तेणें गोंयकाराचे प्रश्न घेवपाक सुरवात केली आनी हे प्रश्न घेता आसतना आमचे गोंयकार आसात तेच ऑपोज करपाक लागले, हे बरे रितीन सुटावे करपाक दिना जाले. आनी हें जेन्ना ताका समजलें अशें जाता तें, तेन्ना ह्या रिव्होल्युशनरी गोवन्सांतल्यान एक बील तयार केलें की एक हें विजन मुखार दवरून की गोंयकारांचो अधिकार गोंयकारांक मेळचो. तुम्ही जाणा आसतले की 15 वर्सांची सर्टिफिकेट घेवन आज कितलेच गोंयकार म्हणून मिरवता आनी आज ते आमच्यो नोकऱ्यो आपणाच्या हातीक दवरून आसा, व्हडल्या व्हडल्या पोस्टांचेर पावले. पूण आमी खरेंच ही 15 वर्सांची सर्टिफिकेट घेवन गोंयकार ह्याच हितूंतल्यान वाट काडपाक हें प्रायवेट मेंबर बील म्हणजे पोगो तुमकां दिसती पडटा आसतले की आमच्यो लिफलेट्स आमच्यो पॅम्पलेट्स ज्यो येता तितूंत पोगो म्हळ्यार कितें. पोगो म्हणजे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन मीन्स गोंयकार. आतां हे प्रायवेट मेंबर बील तुमच्या आमच्यांनी कोणाच्यांनी तयार करून आमच्या असेंब्लींतल्या 40 जे आमदार असतात तांकां आमच्यांनी दिवपाक जाता की हे तुमी इम्प्लिमेंट करात आनी हेचो फायदो लोकांक दियात. अशेंच बील पोगो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे तयार करून हे 40 आमदारांक दिले. आतां ह्या बिलांक हें बील कशें आसलें तें हांव थोडे बहुत तुमकां सांगपाचो प्रयत्न करता, सामकें गरजेचें. कारण आयज आमी गोंयकार म्हणटा ते गोंयकार आमी कोण. आतां गोंयकार कोण ह्या बिलाक क्लियर बरयलां. 19 डिसेंबर 1961 वर्साक आमी पुर्तुगेजांतल्यान मुक्त जाले, आमी लिबरेट जाले. ही आमकां मुक्ती मेळ्ळी. त्या दिसाचो दुसरो दीस धरला म्हळ्यार 20 डिसेंबर 1961. ह्या दिसाच्या पयलीं कोणाचो आवय बापूय आजो आजी शेपाय शेमाय जी गोंयांत आसली आतांची आमी आनी आमची भुरगीं आमची फुडली पिळगी हांकां सरकारान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हूण डिक्लेअर करचो. समजलां? हांव तुमकां विचारता, हांव जें कितें सांगता तें समजता? तर हितूंक भितर पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हूण डिक्लेअर करचो हें डेफिनेशन पोगोचें. तेज्या उपरांत हितूंक 6 डिमांड घातले. हे 6 डिमांड कितें की हेचो आमकां फायदो कसो मेळचो. आतां हितूंतलो पयलो डिमांड की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन मीन्स गोंयकाराक 100% सरकारी नोकऱ्यो मेळच्यो. दुसरो डिमांड 80% जे प्रायवेट जॉब आसात ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळचे. काकोड्या इंडस्ट्रियल स्टेट आसा न्हू, आसा मरे. सांगेचे कितले लोक आसा ह्या इंडस्ट्रियल स्टेटीन. दुसरें आमकां गोंयांतली व्हडल्यांतली व्हडली इंडस्ट्रियल स्टेट दिश्टी पडटा ती वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट. जाणा तुमी पावल्या कोणें पळयल्या? कोणाक खबर ना दिसता. वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीचें एग्जाम्पल तुमकां हांव सांगता. 7 ते 10% आमचे गोंयकार आसा आनी ह्या गोंयकारां भितर पगाराचो डिफरन्स सांगता तुमकां. 80% खरें म्हळ्यार गोंयकारांक जॉब मेळपाक जाय आसलो, पूण 80% ना, फकत 7 ते 10% आमचे गोंयकार आसा, बाकीचे सगळे भायले. आनी जो कोण गोंयकार काम करता ताका 10,000 ते 15,000 8 ते 8 8 9 10 ते 15,000 पासून पगार आसा. आनी जे भायले काम करता तांकां तेच काम करता तांकां 30 ते 35,000 पगार आसा. त्या भायर तांकां फॅसिलिटीज आसा, हावजींग, ट्रान्सपोर्ट आनी मेडिकल, ज्यो आमच्या गोंयकारांक ना. तर ह्या पोगो बिलां भितर म्हणलां की 80% प्रायवेट जॉब हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक मेळपाक जाय. समजलां तुमकां? दुसरो पॉयंट क्लियर जाला. तिसरो पॉयंट, कोंकणीदारीच्यो जमनी आज भायल्या लोकांनी बळकायल्यात, आपल्यो केल्यात. ह्यो सगळ्यो जमनी आमच्या पुर्वजांनी सादारण 2.5
2,500 वर्सां पयलीं ही गांवकारशाही सिस्टम आसली तितून भितर 2,500 वर्सां पयलीं आमच्या पसत दवरल्यो. ह्या पोगो बिलाक क्लियर म्हणलां की ह्यो जमन्यो 100% आमकां गोंयकारांक मेळपाक जाय. आज आमी ह्या घरांत रावतात, फाल्यां आमची भुरगीं मागीर तेंची भुरगीं हेंकां सगळ्यांक गोंयांत रावपाची वेवस्था जावपाक जाय, जेणे करून ह्या जमनीचो फायदो मेळपाक जाय. पूण आज खरेंच ह्यो कोमदारीच्यो जमण्यो आमच्या हातीं आसा, ह्यो बळकायल्यो. सो पोगो बिलांतलो तिसरो पॉयंट 100% ह्यो कोमदारीच्यो जमण्यो आमकां मेळपाक जाय. म्हाका उगडास येता, आमचे कितलेशे भाव, आमचे कितलेश्यो भयणी हावजींग बोर्डाक रावताल्यो. म्हणजे हे हावजींग बोर्ड कित्याक लागून तयार केल्ले, पोगो बिलांतलो चवथो पॉयंट स्पेशली सांगता की असो तेप आसलो की आमच्या ह्या सांगे मालांतले पासून मडगांव काम करतल्याक मडगांव रावपाक मेळनासलें. ट्रान्सपोर्ट फॅसिलिटी सारके नासल्यो, रस्ते सारके नासले, बसी सारके नासल्यो. आयज पावता एक बस समज नेतुलीच्यान भायर सरली सादारण 11 मडगांव पावताली, आनीक जो कामाक ऑफिसांत पावपाक जाय तो पावनासलो. अशा टायमार आमचे कितलेशे जावन भाव भयणी ह्या हावजींग बोर्डाक रावताल्यो. आज तुमी हावजींग बोर्डाची दशा जाणा. आज हावजींग बोर्डान कोण रावता ते जाणा तुमी? कोणाक खबर ना? आज हावजींग बोर्डान कोण रावता? आयच्या हावजींग बोर्डाची परिस्थिती अशी जाल्या, साधारण 6 म्हयन्या पयलीं ह्या बीजेपीच्या सरकारान एक नोटिफिकेशन काढलें आनी तेणी बरयलें की सुमार 2,500 जे 250 प्लॉट आनीक 200 फ्लॅट आसा ते विकपाचे आसा. आनीक हे विकपाक कोणाक? हे गोंयकारांक मेळटा. हावजींग बोर्डाचो पुरेपूर अधिकार आमकां मेळपाक जाय. हे पोगो बिलाक क्लियर बरयलां. हे हावजींग बोर्डाचे प्रोजेक्ट जितले आसा, जितली सुवात आसा ती आमच्या सरकारान आमच्या पसत केला. हो सरकार आमचो न्हू, सगळे पयशे आमचे, उदक आमचे, लायट आमची, सगळे आमचे. पूण रावता कोण? म्हाका जाप जाय तुमची, रावता कोण? म्हणून पोगो बिलाक 4थ्या पॉयंटाक क्लियर म्हणलां की हावजींग बोर्डाचे सगळे प्रोजेक्ट हे नीज गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हेंकां मेळपाक जाय. आतां इम्पॉर्टंट 5वो पॉयंट. आतांच टिनाबाई उलयलां की फक्त 1,500 मेळटा म्हूण. सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसा ह्यो स्किमी कोणा पसत केल्या? आमच्या पसत केल्या. खरें म्हणल्यार ह्यो सगळ्यो स्किमी सोवो पॉयंट. सो पोगो बिलांतलो 5वो पॉयंट, ह्यो स्किम्स ज्यो जितले आसा तितले आमकां मेळपाक जायो. आनीक 6वो पॉयंट, आयचे जे बिझनेस, ट्रेड लायसन्स, कॉन्ट्रॅक्ट हे सगळे गोंयकारांक मेळपाक जाय. 100% गोंयकारांक मेळपाक जाय हो आमचो डिमांड. मातशें रिपीट करता, परतून सांगता. पोगो म्हणल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन 20 डिसेंबर 1961च्या पयलीं जो कोण गोंयांत आसलो तेजो आवय बापूय, आजी आजो, तांकां सरकारान आतांचे आमी आनी आमच्या भुरग्यांक हांकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हूण डिक्लेअर करचें. पयलो पॉयंट 100% गव्हर्मेंट जॉब. दुसरो पॉयंट 80% प्रायव्हेट जॉब. तिसरो पॉयंट कोमदारीची जमीन 100% आमकां. चवथो पॉयंट हावजींग बोर्ड प्रोजेक्ट सगळे आमकां. 5वो पॉयंट सगळ्यो स्किम्स, ज्यो स्किम्स गव्हर्मेंटान केल्या सगळे आमकां. आनी 6वो पॉयंट ट्रेड लायसन्स, कॉन्ट्रॅक्ट आमकां मेळपाक जाय. आतां हांव तुमकां विचारता, हे बील 3 वर्सां पयलीं रेव्होल्युशनरी गोवन्सान तयार केलें आनी हे असेंब्लींतले 40 जे दलाल आसात, इन्क्लुडींग सांगेचो MLA, तांकां हें बील दिलें जाल्यार तांकां कोणाकच दम जालो ना हें बील गोंयकारा पासत पास करपाक. आतां हांव तुमकां विचारता, जरी तर हें बील असेंब्लीक पास जाल्लें जाल्यार आमच्या गोंयकार भावाक हेचो फायदो जायनासलो? जातालो. पूण आमचे गोंयकार भितात. म्हाका दूख जाता आमच्या सांगेकार भावाक पळोवपाक
जे कदेलां सोडून पयस पयस रावल्यात. हे रेव्होल्युशन गोंयकारांचें. ह्या रेव्होल्युशनाक दर एका गोंयकारांक सामील जावपाची गरज आसा. इतली वर्सां आमी ह्या भायल्याच्यो पार्ट्यो उखलून दवरल्यो, जावं ती काँग्रेस, बीजेपी आनी आतांची आम आदमी आनी TMC. हे दळदिरे गोंयकारांचें बरें करूंक येयल्या काय आपल्या फायद्या पासत येयल्या, हे दर एका गोंयकारान आयज चिंतपाची गरज आसा. भावांनो आनी भयणांनो, इतलीं वर्सां आमी असोच पयस पयस रावले आनीक तेंच्या तळ्याचेर आमी पोळी भाजली, तेंकां जाय तशें करपाक दिलें. आमचो अधिकार, आमची टिना भयण सांगताली, आमचो अधिकार 51% जर आयज बायलो आसा, बायलांनी हें आर्तें आहा तें परतें करूंक जाता. आमी हेजेर केन्ना विचार केला? आयचो आमचो दर एक गोंयकार, जावं तो आवय जावं बापूय, कित्या पासत काम करता? आपल्या भुरग्याच्या फुडाराचें चिंतून न्हू. तेका नाका आपणाचो भुरगो बऱ्या इस्कॉलांत वयचो, बरें शिकचें. हें सगळें करून आमी आमच्या पोटाक मिरी घालून तेका शिकयता न्हू. कित्या पासत? की तेका बरो जॉब मेळचो, तेजो फुडार बरो जावचो. पूण आज आमची परिस्थिती अशी जाल्या, ती एकली कोण ते डेप्युटी CMची बायल उदो घालता सांग्यारीन ती उदो घालता सांगेची उदरगत करपाक, आनी तेजे फाटल्यान आमचे थोडे लोक धांवता. आमकां लज दिसता. पयले सद्याक तांकां उलोवपाक येना, धड उलोवपाक येना. असल्या मनशाक आमी असेंब्लीक धाडून आमचेर पोतून मारून घेवपाचें. तेंची संवय इतलीच की खंय तरी ते शिव मंतर करून त्यो नोटी हाडटा, आमचे वयल्यान हुंवायटा आनी आमकां दिता आनी आमकां पिशे करून आमकां मोने करून सोडटा. आनी आमकां दिसता कितें, त्या इलेक्शनाक जें कितें आमच्या हातीर पडटा तेंच म्हणल्यार सगळें जालें, आमचो फुडार जालो. आज दर एका मनशान आपल्या जिविता वयर, आपल्या फुडारा वयर, आपल्या फॅमिली वयर, आपल्या भुरग्यां वयर चिंतपाची गरज आसा. अशें आमी पयस रावले, अशें लिपोवन पळयलें म्हण जावपाना. आमी आयज दर एक गोंयकार एकठांय जावपाची गरज आसा. आमी कोणाक भिवून हे खुर्च्यांचेर बसना. म्हाका हो प्रश्न पडलो, आमी कोणाक भिवून, खंयच्या मंत्र्याक, खंयच्या आमदाराक, कोणाक भिवून आमचो अधिकार तेंच्या हातीक दिला काय? आमकां ते पोसता काय? तुमी तुमकांच प्रश्न करा, ते आमकां पोसता काय तुमी काम केल्यार तुमचें पोट भरतलें? हांव विचारता बसल्या तेंकां, तुमकां पयशे दिवन हाडल्या? तुमी तुमच्या खर्चान येयल्या न्हू? तुमी कोणाक भिता? आमी इतलीं वर्सां आमची शेणी तेंच्या हातीक दिली, आतांय आमी आमची शेणी तेंच्या हातीक दिवपाची? अरे हो मनोज परब एकल्याचें विजन आयज तेणें लाखांनी लोकांचें विजन केलें आनी लाखांनी लोक ह्या विजनाक लागीं येवपाक लागलो. जाल्यार सांगे माल वा कित्या पासत, सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ही कित्या पासत आमी पयस दवरया? आमी ह्या दर्याक मिसळ जावपाची गरज आसा काय ना? इतलीं वर्सां आमी आमकां शिणयले, आज आमी जागृत जावपाची गरज आसा. आमच्या मुखार येता खंयच्यान? बेंगॉलाच्यान, दिल्लीच्यान हे आमचे गोंय सांबाळटले. ह्या काँग्रेसीन आनी ह्या BJPन कितें केलां तें तुमकां खबर आहा. सगळे दोंगर काबार केले, सगळे दोंगर बोडके केले, जमनी काबार केल्यो आनी आतां हे दिल्लीवाले आम आदमी पार्टीच्या नांवान गोंयाक येवन जे उरल्या ते दोंगराच्या दोंगर इतले घेवपाक सोदता. असल्या लोकांक जावं असले TMCक जे भायले येवन आमच्या गोंयांक आमकां रूल करतले म्हणटा तेंकां आमी पयस दवरपाची गरज आसा. सादी गजाल तुमकां सांगता.
तुमच्या घरांत तुमकां कितें जाय तें हांव सांगपाक शकता काय तुम्हीच थारावपाक शकता आमकां अमकें अमकें जाय म्हूण तुम्ही थारावपाक शकता न्हू पूण आज कितें जालां जाणा तुमगेर कितें जाय तें दिल्लीवाले येता आनी सांगता ती प्रियंका गांधी येता आनी ती सांगता ममता बॅनर्जी येता आनी ती सांगता तुमगेर कितें रांदचें तें ही आमची परिस्थिती आज आमी नियाळ करपाची गरज आसा तुमच्या अकाउंटात 15 लाख येयले देश के भाइयों और बहनों हर एक अकाउंट में 15 लाख आएंगे सगळ्याक अकाउंट करा तुम्ही बँकेत येयला तुमकां पैसे या फोटींग राजकारणी यांका असले जेन्ना मिटिंगींतले घेतात तेन्ना तुम्ही प्रश्न विचारपाची गरज आसा अरे बीजेपी वाल्या तुझे 15 लाख खंय गेले आयचो प्रमोद सावंत आमचो सीएम सांगता की म्हाका याद आसा ज्या दिसाक तेणे वोट गेलो सीएम जालो त्या दिसाक तेणे सांगले की आपण 50,000 नोकऱ्याचे प्रोविजन करतलो फोटींग 2017 वर्साक या बीजेपी सरकारान सांगले कितें की 10,000 तुमकां आमी नोकरी दितात तेन्ना इंटरव्यू दिल्ले लोक आजूय बेकार आसात आता 10,000 नोकऱ्यो तेणे दिवपाचो तेणे विचार केला आणि तुम्ही पळयला तेंचे भितर कसले स्कॅम जाला तेंचेरूच ते कशे चडटा ते सो कितली एप्लिकेशन गेली आसतली 10,000 नोकऱ्यांक 2 लाख 3 लाख 3 लाख तरी एप्लिकेशन गेली आसतली काय ना 3 लाखाक एक एप्लिकेशना फाटल्यान 200 रुपया बीजेपी वाले जे कोण आहा न्हू तेणी मातशें चिंतचें एक एप्लिकेशना फाटल्यान 200 रुपया म्हाका उगडास आसा हे आतां कितली जाता ह्यो कितली सर्विस येयला तेंचे कितले पयशे जाले भितरल्या भितर यांचा अकाउंट तेणी दाखयला हांव बीजेपीच्या गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदता सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां 60 वर्सां आमी लिबरेट जाता ही 60 वर्सां जाला ह्या 60 वर्सां खातीर 300 कोटी दिल्ल्यो ह्यो 300 कोटी तेणी खंय मोडल्यो आमच्या लोकांनी तांकां विचारपाची गरज आसा कारण हो आमचो पयसो हे मोडटा ते तेंच्या बापायचो फात न्हू हो आमचो पयसो आमच्या टॅक्साचो पयसो आमकां दर एकल्याक अधिकार आसा हे विचारपाक तेणी म्हणूंक जायना तुमी कोण काय म्हणून विचारपाक आमच्या संविधानान आमकां अधिकार दिल्लो आसा जे लोकप्रतिनिधी आमच्या मुखार उबे रावतले त्या लोकप्रतिनिधीक लोकांनी प्रश्न करपाचो अधिकार आसा पूण आयज आमचो अधिकार काडून गेलो आमी गोंयकारांनी वेळ पावला विचार करपाचो आमी मातशें आमी हांव उपकार मागता मातशी मरे वायट उतरां उलयनाका कित्याक आमकां गोंयकारांक सोबना ना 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 सांगता तुका आमकां गोंयकारांक सोबना ना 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 कितें जाता पळय लास्टाक पुलीस पासून आमचेच भाव कितें जाता जाणा आख्खी मिटींग डिस्टर्ब जाता प्लीज मातसो वोगी राव मातसो पॉज कारण आमकां दर एका गोंयकाराचो अधिकार आमी जाणा जावपाची गरज आसा आमी दर एकल्याचो अधिकार आमकां मेळोवन घेवपाचो अधिकार आमी दवरपाक जाय आमच्या मुखार मनोज परब येतलो तो तुमकां आमची परिस्थिती कितें आसा आनी ह्या परिस्थितीन आमी कशी वाट काडून मुखार वचपाक जाय हें तुमकां सांगतलो हांव इतलेंच मागता की सांगेच्या भावानो आनी भयणानो काल पासून आमी अशें लिपोवन पळयताले ते लिपोवन पळोवपाचे दीस ना 2022 आमकां एकूच चान्स आसा की ह्या दळदिऱ्यांक हेंची सुवात आमी दाखोवन दिवपाची आसा तुम्ही काम करून पासून तुमचे कडेन कितें आसा जो 1.5 लाख सॅलरी ह्या उज्यान ह्या दळदिऱ्यांक ह्या नरकासुराक आनी ह्या सांगे मालाक जे आपणाच्यो पट्टे घालून भोंवता न्हू हेंकां
त्यांचो लुगार दाखोवपाची गरज आसा. इतलेंच उलोवन सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव देव बरें करूं. ते न्हू पण आमचो सावथ झोन कॉर्डिनेटर काजाल्याक देव बरें करूं म्हणटा. तशी आनीक अनाउन्समेंट आसा. आमचे श्रीकांती सांगेम जर महिला कोणाक जॉईन जावपाचें आसा जाल्यार तेंच्यांनी आमचो कावंटर आसा थंय वचून नांव दिवचें. आतां तुमी सगळे इतले वेळ रावल्या एकूच मनशा खातीर, जे मनशान दीस रात मेहनत करून आज आमगेली रेव्होल्युशनरी गोवन्साची येदी व्हडली फॅमिली जोडला. आज जो मनीस आपली लायफाचे सॅक्रिफायस दिवन आज तेजे बरोबर जे भुरगीं भोंवता तेंच्यांनी फाटी फुडें चिंतनासतना हे गोंयचें भविश्य राखोवं लागून, गोंयची भूंय राखोवं लागून जे तेजे विजन आसा, जे ते करूंक सोदता तो म्हणल्यार आमचो फावंडर मेंबर रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आनी आज गोंयभर ताका लोक वळखता जो ह्या उजो म्हणले म्हणटकीर हर एक काळजाक गोंयकाराच्या काळजाक उजो भेटता. त्या मनशाक उजो म्हणून मोठान टाळी मारून आज ताका माचयेर आपयता. बोलाज परब आमचो फावंडर मेंबर मनोज परब हांगा पाविल्लो आसा. तशेंच आमचे बाय रेव्होल्युशनरी गोवन सांगेचे मेंबर सर्वांगी नार्वेकर हेजे लागीं मागता की तेणी आमचो मनोज परबाक फुलांनी येवकार दिवचो. आता जो आमचो फावंडर मेंबर मनोज परब जे तुमकां सांगतलो ते तुमी मोल लावन कान लावन आयकचें आनी हेजेर विचार करचो. सांग्यार जेन्ना आमी सुरवात केल्ली तेन्ना आमकां दिसलेलें हे जे व्हडले सांगे हांगा आमदाराची एक्स आमदाराची दहशत दादागिरी भुरगे भायर सरतले काय ना, भुरगे भायर सरतले काय ना आनी आमी म्हापसाच्यान पणजेच्यान हांगा येवन भुरग्यांक जागे करतले काय ना टेन्शन आसलें आमचेर. चिंतताले आमी जातले काय ना. तेन्ना आमचे जे भुरगे आसले हांव नांवां घेयना कित्याक A to Z भुरगो जो तेन्ना आसलो आतां आसा आनी जॉयन जायता सगळे जाण तितलेच इम्पॉर्टंट आहा. सो सगळ्या भुरग्यांनी आमकां रॉंग प्रूव केलें आनी तेंच्यांनी सांग्या वयले जे राजकारणी आसा ज्यांच्यांनी सांग्यार आजून मेरेन 100 वर्सां फाटी दवरला तांकां हलोवपाक लागून तांकां काबार करपाक लागून
ह्या क्रांतीन तेंच्यांनी भाग घेतलो आनी हांगा सांग्यार उजो घडयलो उजो. येदे व्हडल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवप काम करप सादें न्हू. पयशांचो प्रॉब्लेम, पेट्रोलाक पयशे नासताले. भुरगे सकाळी भायर सरता, रातचे घरा येता. पूण तेंच्यांनी हांगा ऑफिस ओपन केले. ऑफिस ओपन केल्या उपरांत रोखडेच आमचे बोर्ड उडयले, पिनून उडयले. इतलो भंय तांकां पडलो. हांगाले जे पॉलिटिशियन आसा, जे राजकारणी आहा, तेंच्यांनी पयलो हो उजो दिसान दीस वाडत आसा. दिसान दीस सांग्यावेले लोक ह्या चळवळीन भाग घेत आसा, ह्या क्रांतीन भाग घेत आसा. आनी प्रत्येक गोंयकार, प्रत्येक सांगेकार क्रांतिकारी गोंयकार, रेव्होल्युशनरी गोवन म्हणून फुडें सरत आसा. ह्या फॅमिलीन जॉईन जायला. हांगा जेन्ना आमी सांग्यार येयलो, हांव सांग्यार भरपूर गांवांनी भोंवलो ह्या भुरग्यां वांगडा. जेन्ना भोंवतालो तेन्ना पळयलें हांगा जी लोकांची परिस्थिती आसा, लोकांची जी हालत आहा. दशवदळ मॅडमान सांगलें की सामकी वायट परिस्थिती आहा लोकांची. कळना हांगा आमी अजून खंयच्या सेंच्युरीन जगता, 2021 जगता काय खंयच्या 2019-20 ह्या सालान जगता, कांयच कळना. रस्तो सारको ना, नेटवर्क ना, उदक ना, लायट ना, घर ना, जॉब ना, बस ना, हेल्थ सेंटर ना. बेजीक फॅसिलिटी, बेजीक गजाली आहे, बेजीक. आमच्या जाणट्यांनी रक्त दिलें, गोंयांक लागून जीव दिलो, पोर्तुगीजा पासून आमकां मुक्त केले. कित्याक? अशें भिकारी कशें रावपाक, अशें लाचार परते गुलामगिरीन वचपाक कितें आमी पत्करलें? पोर्तुगीज गेले, मुक्त जाले, पूण मनांतल्यान अजून मुक्त जावना. आमी अजून मुक्त जावना. अजून आमच्या मनात तोच भय. पोर्तुगीज गेले, पूण नवे पोर्तुगीज येयला. ते आमकां रूल करता आनी आमी मॉडर्न स्लेव्स जाले, मॉडर्न गुलाम जाले. शर्ट पॅन्ट जीन्स घालून गुलाम जाले, हातीन मोबायल घेवन गुलाम जाले, बरे कपडे घालून आमी गुलाम जाले. ही गुलामगिरी कितली वर्सां, 60 वर्सां जाली आमी सहन करता. 60 वर्सां. हांगा आमदार येतात, निवडून येतात, बीजेपी बीजेपी बीजेपी. आमी बीजेपीचे, आमी पट्टेवाले म्हणून अभिमानान सांगतात. आनी आयज 1000 रुपयाचो सिलिंडर घेता, 100 रुपयाचे पेट्रोल घालता, 200 रुपयाचे तेलाचे पॅकेट घरान हाडटात. आनी तरी हर हर महादेव म्हणटात, तशें हर हर बीजेपी म्हणटात. फळदेसाय आमचो, सावित्रीबाई आमचे. तांकां टेन्शन ना फाल्यां बायकान पेट्रोल घालपाचें, गाडयेन पेट्रोल घालपाचें काय ना. तांकां टेन्शन ना फाल्यां भुरग्याक नुस्तें घालपाचें काय ना. तांकां टेन्शन ना कसली गाडी घेवपाची काय ना, जागो घेवपाचो काय ना, घर घेवपाचें काय ना, घर रिपेर करपाचें काय ना. तांकां टेन्शन ना. पूण आमकां गोंयकारांक टेन्शन आसा. आमच्या आवय बापायक फाल्यां हॉस्पिटलान व्हरपाचें काय ना, भुरग्याक स्कुलाक घालपाचें काय ना, ताका इंजिनियरिंगाक धाडपाचें काय ना, चेडवाचें लग्न करपाचें काय ना. ही सगळी टेन्शन आमचेर आसा. तरी आमी गोंयान पट्टे घालतात. सुभाष आमचो, सुभाष आमचो, हो आमचो, सावित्री आमचे, हे आमचे, गांवकार आमचो. 1000 करोडाचे डेव्हलपमेंट केला म्हणून सांगता सुभाष फळदेसाय. आमी ताका लास्ट टायम रिवोणा मिटींग जाल्ले, म्हाका रिवोणा उगवें तेन्ना आमी ताका चॅलेंज केली, तुजे 1000 करोडाचे जे तुवें केला डेव्हलपमेंट, जे पयशे तुवें मोडला सांग्यार, ते दाखय लोकांक खंय खंय मोडला ते. पळोवपाक जाय की नाका तुमकां? ह्या सुभाष फळदेसायन दाखोवपाचें. हो ट्रान्सपोर्टाचो कॉन्ट्रॅक्ट घेता, व्हडले व्हडले बंगले हेचे आसा, व्हडले व्हडले प्रॉपर्टीज हेचे आसा, सगळे मायनिंग चलयता, पेट्रोल पंप चलयता. आमी कितें भीक मागपाची तुज्या कडेन येवन? जेन्ना कोविड टायम जाल्लो, कोविडार लोक मरताले, ह्याच्याच बीजेपीच्या गव्हर्मेंटान आमच्या गोंयकारांक मारले जीएमसीन. ऑक्सिजन दिवंक ना. आमचे सोयरे, आमचे फ्रेंड, आमचे फॅमिली मेंबर मेले ह्याच बीजेपीक लागून, ह्याच सुभाष फळदेसायच्या, ह्याच सावित्रीच्या बीजेपीक लागून मेले. आनी हे मतां मागपाक येता. हांव सावित्री, हांव फळदेसाय. जेन्ना लोक मरताले तेन्ना 630 रुपयाचे पॅकेट करून होच
विकतालो लोकांक सांगेर कोविडाच्या टायमार पाकिटां उरलेली पॅकेटां चवथीक वाटली आणि फुकट लोकांक भिकारी म्हणून लोकांक गरीब म्हणून डेव्हलपमेंटाक लागून कंपनीज हाडटा म्हणून सांगता आणि कितें हाडटा तो लास्ट टायम म्हाका दिसता बियर फॅक्टरी हाडटालो तो हांगा पेप्सी आसा पेप्सी 144 144 भुरग्यांक आमच्या काडले कोविड टायमार 144 भुरग्यांक कित्याक हेची बीजेपी उबे रावंक ना आमच्या गोंयकारांक लागून कित्याक फट अशें झगडोंक ना त्या कंपनीच्या अगेन्स्ट आमच्या भुरग्यांक घे कामार म्हणून परतून कित्याक काडटा काय म्हणून कित्याक आमच्या भुरग्यांची लायव्हलीहूड तेणे वाचोंक ना जॉब तेणे वाचोंक ना जेन्ना हेची बीजेपी गोंयांत आसा जेन्ना हेची बीजेपी सेंटरार आसा जाल्यार आमच्या गोंयच्या भुरग्यांचे जॉब काडपाक कोणे रायट दिला हांकां आनी ते जॉब वाचोवपाक ह्या बीजेपीक जर जायना जाल्यार खंयच्या तोंडान येता आनी मतां मागता ते हे लाचार समजला आमकां हे समजला आमी बिस्कीट उडयले की येतले 1000 रुपया उडयले की येतले डेव्हलपमेंटाचे गजाली करता हांगा झगड्यो लायतात ट्रान्सपोर्टाक लागून झगडे हो ट्रक नाका तो ट्रक नाका हो ट्रक तुम्हीच विचार करा या सरकाराक एक गार्बेज कलेक्ट करून तो ट्रीट करपाक जायना रस्त्यार पडलेली पोती खंय उडोवपाक जी हांकां खबर ना ज्ञान ना हांकां नॉलेज ना जेंकां सादी एक फॅक्टरी चलोवपाक ऊस येता ते ऊसा पासून साखर करपाची फॅक्टरी चलोवपाक जर हांकां जायना जाल्यार सरकार कितें चलयतलें आनी तुमकां गोंयकारांक कितें राखतलें आनी तुमकां लागून कितें कायदे करतले विचार करा हांकां फक्त एकूच खबर आहा आपण कॉन्ट्रॅक्टर जावप आपण टेंडर घेवप आपण इंडस्ट्री धाडप हप्ते खावप आणि आपण करोडांचे बंगले बांदप आणि गोंयकारांक पोतयो वाटप चवथी गोंयकार भिकारी आसलेल्याची जाणीव करून दिवप आणि जॉबाक लागून हेच्या पांया कडेन हांव करतलो म्हणटा तो जॉब हांव करतलो यो म्हाज्या पांया कडेन लायनी लाया दरबार भरयतात लायनी लाया पळयतात आज कितले येयला कितले गोंयकार आपल्या दारा कडेन येयला कितले भीक मागपाक येयला मजा पळयतात आमच्या भुरग्यांनी कित्याक हेंच्या दारार लायनीक रावचे हेंच्या भुरग्यांनी आमच्या दारार रावपाक जाय कित्याक हेंच्या आवय बापायक आमी निवडून हाडला आमी भिकारी कशे हेंच्या दारार वयता हेंकां राजा आमी केला हेंकां थंय बसयला आमी आमच्या जिवार करोडांनी रुपयाची सेटिंगां करून हेंच्यांनी करोडपती जाले हजारांनी करोड संपत्ती आणि आम्ही 1000 रुपये घेतले 2000 रुपये घेतले आणि अजून भीक मागतात 5 वर्सां रडतात रस्तो ना लाईट ना हॉस्पिटलात गेले ऑक्सिजन ना टॅबलेट ना भुरग्याक शिक्षण ना चेडवाचे लग्न करपाक जायना लग्न जाल्यार रावपाक घर ना भुरग्याक जन्माक घालतलो ताका दूध हाडटलो सेरेले घालतलो पयशे ना ही परिस्थिती आमची केल्या हे सांग्या वयल्या आमदारांनी गोंयकाराच्या आमदारांनी आणि कितें आमी ओगया कितले दीस हांकां निवडून हाडटले कितले दीस तुमकां लागून कोण झगडना टिकेटीक लागून झगडटात 200 रुपया पावले तेलाचे पॅकेट विचारला केन्ना हो सुभाष फळदेसाय जेन्ना दारार येता बीजेपीची मतां मागपाक तेका विचारा बाबा 1000 रुपया सिलिंडर कसो गेलो सिलिंडराची सबसिडी तुज्या बीजेपीन कशी कट केली विचारा तेका ह्या हॉस्पिटलांत कित्याक आमकां फॅसिलिटी ना कित्याक जग मारीत हॉस्पिटल वयचें पडटा आनी थंयच्यान जीएमसीन वचत तर कित्याक आमच्या भुरग्यांनी मरपाचें कित्याक आमच्या आवय बापायन आनी आमच्या सोयऱ्यांनी आनी फॅमिली मेंबरान मरपाचें रस्त्यार कित्याक मरपाचें एम्ब्युलन्स ना आमकां नेटवर्क ना आमकां स्कूल ना आमकां कॉलेज ना आमकां सारकी कित्याक कंपनीन कामां ना आमकां कितले दीस अशे गुलाम कशे कितले दीस अशे भिकारी कशे रावतले हांगा पळयतालो हांव खुर्चेर बसपाक पासून लोक भियाता कितें कसलो भंय पडला कोण करतलो कितें कापासतात आसा बसोन नाका ह्या खुर्चेर या येता पळोवया सुभाष येता हांव रावता हांगा 2 वरां यो येता कोण तो सावित्री येता सुभाष येता तुजे पट्टेवाले येता कोण येता तो हांव रावता हांगा पळोवया जर कोण येता गोंद घेवन हांव पयलो शॉट घेता टेन्शन घेवं नाका पळोवया भियो नाका
तुमच्या भुरग्यांक गुलामगिरीन घातल्यात तुम्ही. हे सांग्या परती आमकां बिल्ड करपाक जाय. हे आज सांग्यार हांगा एसटी कम्युनिटी कितलीशी आसा. 400 करोड रुपया बजेट आसले, 400 करोड वर्साचे. कितले मोडले? 100 करोड. भुरग्यांक स्किल डेव्हलपमेंट दिवपाक लागून करोडांनी रुपया 1% यूज केलो. 100रांतलो 1 रुपया यूज केलो तेंच्यांनी. 1 रुपया. स्पोर्ट्साक लागून 100 रुपयांतले 17 रुपया यूज केले. फक्त 17 रुपया. कित्याक? आमचे भुरगे शिकून जर वयर गेले, आमचे भुरगे शिकून जर खेळून जर IPL खेळले, इंटरनॅशनल खेळले, ऑलिम्पिक्स खेळले, हेंच्या पांयाकडे वयचे नासले. ते आपल्या पांयाचेर उबे रावता आसले. बायलांक लागून 1000 करोडांची लोन आहात. EDC लोना, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, कितलेशेच महिला कल्याण, वुमन अँड चायल्ड डेव्हलपमेंटान मेळटात. कितें मेळटा आमच्या बायलांक? फक्त फुगड्यो घालपाचे आनी हेंच्या मिटिंगेक वचून फातयो मारून बसपाचे. कित्याक? आणि हे जेन्ना येतात तेन्ना हेंचेर फुलां मारप. कित्याक? कितले दीस आमी आमच्या आवय बापायक धाडटले फुलां मारपाक हेंचेर? कितले दीस आमी चिंतपाक जाय. आमची आवय आयज जर ती फुलां मारपाक वयता जाल्यार आमकां लागून वयता. आमकां खंय तरी जॉब मेळटलो म्हणून वयता. उमेदीन वचना. तिका जॉब नाका त्या एजीचेर. तिका जाय आपल्या भुरग्याचें कल्याण जाल्लें, आपल्या भुरग्याचें फ्युचर जाल्लें म्हणून ती बाबडी वयता. आमी सांगपाक जाय पुरो. आईक सांगपाक जाय, मम्मीक सांगपाक जाय पुरो नाका आनी फुलां मारया नाका. आमचो सिस्टम आमी घडोवया. 40 लाख 30 लाख 20 लाख जॉबाक. आयज तो बाबूश उलयता. अरे आमकां खबर ना तूं उलयता ते सगळ्या लोकांक ते गाड्यार बसता तेका सुद्दां खबर आहा. चायेक बसता तेका सुद्दां खबर आसा आज कॉन्स्टेबलाची रेट कितें, LDCची रेट कितें, RTOची रेट कितें. आतां काय ना खबर. आणि हय आपूण व्हडले कितें तरी एक्सपोज केल्ल्या भशेन उलोवन दाखयता. हे सगळे ढोंगी नाटकां आख्खे गोंय विकल्या बाबूशान घाटयांक. आणि हे आयज उलयतात गोंयकारांक वाचोवपाचे गजाली. फक्त जॉबाक लागून पयशे घेवप, सेटिंगां करप आणि हे बीजेपीच्या नावाने ते वोट मागता. खंयच्या ना खंयच्या तोंडान मागता. तुम्ही ज्या बायलांक तुम्ही व्हरून बसयतात खुर्च्यांक, तुमचे बर्थडे सेलिब्रेट करता, बसी धाडटात तांकां भंय घालतात. तुमचे 1,500 कॅन्सल जातले, 1,500 कॅन्सल जातले. कोण 1,500 दिता? सुभाष दिता. सुभाषाचो बापूय दिता काय? कोण दिता 1,500? कोणाच्या बोलसातले? सिलिंडर 1,500 केले. तेलाचे पॅकेट घेतला ती आवय चिंतताय घरान. तेलाचे पॅकेट हाडूंक काय नाका, सिलिंडर हाडूंक काय नाका. काय रानान वचून लाकडां हाडून चुलीर रांदूंक कितें चिंततात. लायटीचे बिल गिजर लावंक काय नाका, फ्रीज लावंक काय नाका. हे चिंततात गोंयकार. अजून गाडी आसा पेट्रोल घालपाचें काय ना, इन्स्टॉलमेंट भरपाचो काय ना, मोबायलार रिचार्ज करपाचो काय ना, हे चिंततात. ऑनलायन एज्युकेशन जालें. आमची भुरगीं बाबडी थंय सांग्यार गांवांनी रेंज ना, नेटवर्क ना. कितें शिकपाचें? कसो फुडार जातलो तेंचो? सोंपोवपाचें तेंच्यांनी एज्युकेशन, काबार करपाचें तेंच्यांनी. अहेत रावपाचें, अशिक्षीत रावपाचें, इलिटरेट रावपाचें आनी हेंच्याच पांया कडेन वचपाचें पडते पडते. हेंच्या भुरग्यांनी बंगल्यांनी रावपाचें न्ही. आमी खोपीन कित्याक रावपाचें? कित्याक? 60 वर्सां जालीं मुक्त गेले. हेंचे जाणटे मरोंक नासले, आमचे जाणटे मेल्ले गोंय मुक्त करपाक. हेंचे न्हू, आमचे जाणटे मेल्ले. ह्या मुक्तीचो फायदो ह्या चोरांनी, ह्या दलालांनी, ह्या एजंटांनी घेतलो. हे एजंट आहे गोंयचे. आमच्या हक्काचे एजंट, आमचे नोकऱ्यो, आमचे जागे, आमची आयडेंटिटी, आमची आडनावां सगळे चोरले हेंच्यांनी. सगळे काढून गाडयांक विकले. घाण दवरले आमकां गोंयकारांक. आमी वयता इलेक्शनाक हेंच्या कडेन 2,000 रुपया घेता आनी आमचे आनी आमच्या भुरग्यांचे भवितव्य, आमचे फ्युचर घाण दवरता तेंच्या पांया कडेन. तेंच्या घरान घाण दवरून येतात आनी मागीर 5 वर्सां रडटा. सुभाषान हे करूंक ना, तें करूंक ना, हेका चेंज करया, तेका चेंज करया. जेन्ना वोट मारतात तेन्ना तुमकां चान्स मेळटा, तेन्ना कित्याक चेंज करिनात तुमी? कित्याक ते 2,000 रुपया घेतात आणि थंयसर तुम्ही पाट घालता सगळी गोंयची? अजून मेरेन घातले. ह्या फुडें घालपाक जायना. हे 2,000 कितें जातले? जॉब मेळटलो तुमकां, जागो घेवपाक मेळटलो, सांग्यार फ्लॅट घेवपाक मेळटलो, चेडवाचें लग्न करपाक मेळटले, भुरग्याक एज्युकेशनाक घालपाक मेळटले, आवय बापायक वखदां हाडपाक मेळटले. कितें हाडपाक मेळटले 2 आनी 3,000 रुपया? तुमी सांगा, विचार करा तुम्ही कितें मेळटले ते. 5 वर्सां रडटात. उदक ना, रोड ना, हें ना, तें ना, आनी 2,000 रुपया घेतात आनी वयता तेंकांच मत मारता. तो येता खानार हात दवरता, नांवान उलो मारता. तुमकां दिसता नांवान उलो मारलो म्हणजे तूं कोण तरी अंबानी ना जाल्यार तूं प्रेसिडेंट जालो कसो इंडियेचो. उमेद येता तुका. भाईन म्हाका नांवान उलो मारलो, बाबान म्हाका नांवान, आनी कोण आतां भाभी येयला, भाभीन म्हाका कितें म्हणटा तिका? भाभी म्हणटा कितें म्हणटा? मॅडम. मॅडमीन आपणाक नांवान उलो मारलो. ती हांगा आतां नाचता. सत्रे वाडले. आमी पयले सत्रे वाडटाली 60 रुपयाचे. आयज ती सत्री गोंयकार घेता तेजे रिजन आसा. ह्या 60 वर्सांक आमकां असल्या तेंच्यांनी गरिबीन घातले की ती 60 रुपयाची सत्री सुद्दां आमकां व्हडली दिसपाक लागल्या. ते 300 रुपयाची पोतीची चवथी गुडयता, क्रिस्मसाक गिफ्ट दिता, नाल्यार नरकासुराक डोनेशन आनी टोर्नामेंटाक दिता पळय, ते व्हडले दिसपाक लागला आमकां. कित्याक
200, 300, 400 भुरगे ते टोर्नामेंटात खेळटा पूण त्या भुरग्यांकडे 20,000चे प्राइज दिवपाक 400 भुरग्यांकडे 20,000चे प्राइज स्पॉन्सर करपाक कापासतात ना, तेंच्यांनी दवरूंक ना. ह्या लेवलाची बेरोजगारी केला. 19 इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, 19. 10% गोंयकार लाखांनी गाठी कामांक हा. कित्याक आमच्या गोंयकारांक ट्रेनिंग ना? कित्याक आमच्या गोंयकारांक थंयसर काम ना? कित्याक कायदो ना? तुम्ही बेळगांव गेले, महाराष्ट्रान गेले, घेतले तुमकां तितले काम? आनी हांगा गोंयान आमी घेतात तेंकां. मार्केट सांगाविले, मार्केट स्लो स्लो करून वचत हा भायल्यांच्या हातीन आनी आमी पळयतात आनी आमी भायल्यांकूच गिरायक घालता. ही सावित्री जी येता हांगा आयज ते टिकेटीक लागून कॉम्पिटिशन करता, ती एक बायल आसपाक जाय, एक बायल असेंब्ली ना न्हू. कुणीनी गेल्या इलेक्शनाक रावल्ली, ह्या इलेक्शनाक रावता. गव्हर्मेंट ही बीजेपी, हिचो गो बीजेपी, डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बायलांक लागून इतले स्किमी आसा बिझनेस करपाक, मायक्रो युनिट्स घालपाक, अगरबत्ती घालपाक आमची चेडवां बसल्या थंय. आमी सरकारान ना पूण तरी आमी करून दाखयले स्त्री क्रांतीच्या अंडर. हेंचे सरकारान हेंच्यांनी कितें केलें? इतली वर्सां हेंच्यांनी कितें केलें? या सावित्रीन कितल्या बायलांक मायक्रो युनिट्स घातले. अगरबत्ती मॅन्युफॅक्चर जावं, मेणवाती जावं, पत्रावळी जावं, पेडे जावं, स्वीट जावं, शंकरपाळी जावं, चोकरे जावं, बिबिंका जावं, कितें या सावित्रीन दाखोवपाचें बायलांची कितें उदरगत केल्या. फक्त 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 तुम्ही बसी धाडल्यात, तांकां धमक्यो दिल्यात आनी हाडून तांकां खुर्चेर बसयल्यात आनी घरा व्हरून सोडल्यात. आनी चडान चड फुगड्यो घालपाक लायले आनी थंयसरूय तेंच्यो झगड्यो करून हाडल्यात ते. दुसरें कांय ना, इतलेंच केलें. आनी आमी तांकां लिडर म्हणटा, कित्याक ती सोत्रे वाडटा, ती टोर्नामेंट स्पॉन्सर करता आनी तेच्या फाटल्यान कोण तरी एकटो बॉडीगार्ड भोंवता. म्हणून आमकां दिसता तिकाच आमदार करची म्हणून. तुमकां दिसना तुमच्या कडेन पयशे हाडचे, तुमी गरीबांक लोकांक हेल्प करचे, दिसना तुमकां? एवरी टायम तेंच्या कडल्यान कित्याक भीक घेवची आमी? आमच्या भुरग्यांनी तेंच्या पांया कडेन कित्याक वयचे? आमी तांकां निवडून हाडला आमची कामां करपाक, आमकां जॉब दिवपाक, मेरीट लिस्टाचेर आमकां काम मेळपाक जाय. गव्हर्मेंट ना जाल्यार आमकां प्रायव्हेट तरी जॉब मेळपाक जाय. प्रायव्हेट जॉब सुद्दां ना जाल्यार आमकां धंदो तरी करपाक बाजारांत मेळपाक जाय. आयज कितें आमच्या कडेन? बाजारांत बसतो जाल्यार आमच्या कडेन जागो ना, इंडस्ट्रीन वयतलो जाल्यार आमच्या कडेन काम ना, आमच्या कडेन स्कील डेव्हलपमेंट ना. अशेंच रावपाचें? भिकारी गरीब हेंच्याच पांया कडेन मॅडम येयली, मॅडम येयली, मॅडम येयली, मॅडम आतां कितें सत्री दिता, आतां कितें ते रेनकोट दिता काय म्हणून वाट पळोवपाची? काय सुभाष आपलो ट्रक लायतलो आयज येतो लायतलो, केन्ना मायनिंग सुरू जाता देवाक खबर. हेंच पळोवपाचें. आनी तिसरो तुमचो आसा तो आमदार, कितें उलोवपाचें? तो आयज ममताचो हात धरता, थंय वयता राहुल गांधीचो, तेकाच खबर ना कितें चल्लां तें. एका हातीन ममता, एका हातीन राहुल गांधी. ज्या मनशाक स्वताचेर विश्वास ना, लोकांचेर विश्वास ना, आयडियोलॉजी ना, प्रिन्सिपल ना, त्या मनशाक आमी आमचो आमदार म्हणून निवडून हाडलेलो कितें तरी चेंज करपाक. आयज बंगाल, फाल्यां दिल्ली, परवा आनी खंय तरी वयतलो. बांगलादेश वचोंक आहा आमचो वांगडा, धड न्हू. ताका निवडून कित्याक हाडलो लोकांनी? हे नाका, हे विटलेले लोक म्हणून ताका निवडून हाडलेलो कितें तरी करतलो म्हणून. काय करूंक ना, फक्त साखर कारखान्याचेर राजकारण केलें, आमच्या शेतकऱ्यांक यूज केले, लिडरांक यूज केले, लोकांक यूज केले. जर साखर कारखानो चलना जाल्यार जे आमचे शेतकार आहा त्या शेतकऱ्यांक लागून दुसरे पीक घेवपाक तांकां कित्याक ट्रेनिंग दिवंक ना? काळंगां आसा, एक्झॉटिक व्हेजिटेबल्स आसा, मिरची आसा, भेंडे आसा, कॅबेज आसा, कितलेशेच आसा, गाजर आहा. कित्याक आमच्या शेतकऱ्यांक ट्रेनिंग दिवन, तांकां मार्केट दिवन, तांकां आपल्या पांयाचेर उबे कित्याक करूंक ना? येल्ले दीस तांकां हांगा कित्याक बसचें पडटा? कारखानो चालू कर, कारखानो चालू कर. कित्याक तांकां झगडचें पडटा, रडचें पडटा? कित्याक? हेजें रिजन आसा, आयका सारकें. जेन्ना शेतकार शेत करपाचें सोडटा, जेन्ना कातकार काजी करपाचें सोडटा, तेन्ना तांकां ते जागे विकते घेवपाक मेळटा. हे शेतां विकती घेतात, हे पॉलिटिशियन तुमचे दोंगर विकते घेतात. सवाय भितर 20 रुपया, 30 रुपया, 100 रुपया स्क्वेअर मिटर येतात, थंय केस टू बेस 16 बीच्या नांवान पेंट करतात
सेटलमेंट करता आणि तीच प्रॉपर्टी 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 रुपया पर स्क्वेअर मीटर विकता. तांकां नाका आमी शेतां रोयल्ली, तांकां नाका आमी दोंगर केल्ले, तांकां नाका आमी काजू रोयल्ले. काजूवाक कितें रेट दिता? 120 रुपया, 125 रुपया. कित्याक? कितें जातलें? 120 रुपया, 125 रुपया, 100 रुपयान काजकार कसो काजू लायतलो? कित्याक आमच्या काजकारांक सपोर्ट ना? आमचे माड आसा इतले, कित्याक आमच्या माडांक हे व्हॅल्यू ना? आमच्या शेतकऱ्यांक आयज काबार करून उडयले. तांकां उदक ना सारकें, तांकां फॅसिलिटी ना सारकें. सबसिडी फक्त करोडपती घेता. गरीब शेतकऱ्याक बाबड्याक खबरूच ना कितें सबसिडी, कितें कृषी कार्ड. हे आमदारांनी केले कितें तर? कशें ते आमच्या गोंयकारांक वयर काडपाक सोदताले? कशें? कंपनीन भुरग्यांक जर कामाक वयतले जाल्यार ट्रेनिंग ना. आमच्या बायलांक धंदो करतले, ट्रेनिंग ना. खंय लोन घेवपाचें खबर ना, मार्केट खंय करपाचें खबर ना, ब्रँडिंग कशें करपाचें तें खबर ना. आमच्या नुस्तेकारांक कोल्ड स्टोरेज ना. आर्टिफिशियल नुस्तें कशें ग्रो करपाचें, सुंगटां, क्रॅब्स कशें ग्रो करपाचें, शिणाणे कशें ग्रो करपाचें खबर ना, कोणें सांगूंक ना. कितें केलें 60 वर्सां ह्या आमदारांनी तर? आमकां रस्ते दिवना, आमकां लायट दिवना, आमकां हॉस्पिटल दिवना, आमकां शिक्षणाक बरे कॉलेजी दिवना, स्किल डेव्हलपमेंट इन्स्टिट्यूट ना, नेटवर्क ना, उदक ना. केलें कितें? तुमचो डॅम आसा, उदक ना, उदक चल्लें. हांगाल्यान मडगांव चल्लें, फातोर्डा चल्लें, आनी खंय चल्लें. लोक हांगा बाबडे रडटा. कित्याक सिस्टम करूंक ना? हांगा सांग्या वयल्या लोकांचे जागे गेले, तांकां पुनर्वसन केलें तेंचें. घरां नांवार ना खंय. अजून गोंयान आहात, अजून भियातात. 60 वर्सां घरा नांवार करपाक लागतात. ते लोकांचे जागे गेले, जमनी गेले, तुमी तांकां डिस्प्लेस केले डॅमाक लागून. हो विशय सुटाना असेंब्लीन. कितें करता असेंब्लीन वचून? फक्त ट्रकांचे गजाली उलयतात आनी ट्रकवाल्यांक हांगा मारून उडयले, सोंपयले. मायनींग चोरून चोरून तुमी काबार केले हेंच्यांनी, ह्या चोरांनी. आनी आमच्या लोकांक, आमच्या गोंयकारांक, गॅरेजवालो जावं, ट्रकवालो जावं, हॉटेलवालो जावं, तांकां भिकारी करून उडयले, गरीब करून. हे जाले आमदार भिकारी जाले. सुभाष फळदेसायचे पयशे कमी जाले मायनींग बंद जाली म्हणून. तो भिकेक पावलो. विकले तेणी कितें? तुमकां विकचे पडले काय ना? बायलेचे वस्ती विकचे पडले, भुरग्यांचे शिक्षण बंद करचे पडले. बांगडे खावपाची लायकी उरलेली ना आमची. न्ही आमकां तेच जाय. कितली वर्सां गळ्यान पट्टे घालतले, कितली वर्सां हांकां भिवन जगतले. अरे कोण हो? जेका एकी पार्टी विचारना तेका आमी रे बाबा कित्याक पार्टी एका केअर करिना, तेका आमी कित्याक केअर करप? हेंच्या भितर कॉम्पिटिशन, झगड्यो, आनी तेतून कोण झगडटा? कार्यकर्ता. मॅडमीचे आनी सुभाषाचे झगड्यो, कार्यकर्त्यांचे. आनी ही वांगडा एका ताटान बसून जेवता आनी सुशाकातात. आमचे एकूच विजन आसा, आमचो गोंयकार. जो गोंयकार गोंयान आसा, गोंया भायर आसा, गोंयकार कोणी जावं, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जेका आमी म्हणटात, नीज गोंयकार. 60 वर्सां हांकां आमी गोंयकार कोण तो असेंब्लीन थारोवपाक जावना, एक कायदो करपाक जावना. 15 वर्सांची रेजिडन्स दिता तो गोंयकार. तो येता, आमकां कार्ड दाखयता, हांव गोंयकार म्हणटा तो. आमी गोंयकार. आमी गोंयकार म्हणटा तो आमचे चेडवांक फरयता, आमचे जॉब फरयता, आमचे जागे फरयता, आमचे हक्क सगळे फरयता. तो गोंयकार जाता आनी हो आमदार तांकां प्रोटेक्ट करता, तेंची वोटिंग कार्डां करता, तेंची चाचा येता, चाची येता, काका येता, काकी येता, मामा येता, मामी येता, भांजा भांजी सगळी गोंयान भरले. सगळ्यांकडे वोटिंग कार्ड. आनी आमी गोंयकार एक रेजिडन्स सर्टिफिकेट करतले जाल्यार 100 फावटी मारता ते पंचायतीन. तलाटे कडेन भीक मागता, बाबा दी रे दी रे दी रे. गोंयान रावता म्हणून आमचोच आमकां प्रूफ दिवचो पडटा, हांव गोंयान रावता म्हणून. कित्याक वोटिंग कार्डां कॅन्सल जायना? आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान गेल्या म्हयन्याक मायग्रंटांची 25,000 वोटिंग कार्डां गोंयभर कॅन्सल केली. 25,000. गेल्या म्हयन्याक नोव्हेंबरान परते ऑलमोस्ट 1.5 लाख आनी नांवां आमी घातल्या कॅन्सल करपाक. पळया कितली कॅन्सल जाताली, पूण आमी घातले. अजून मेरेन खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीन कापासात करूंक ना. एका सुद्दां घाटयाचे वोटिंग कार्ड कॅन्सल करपाक आमी केलें, आमी घातले. कित्याक आमी घाटयांच्या जिवार ना, आमी गोंयकार, गोंयकारांच्या जिवार. आमी घाटयांकडे वचून भीक मागचे ना आमकां मतां दी म्हणून. तेची घरां रेग्युलरायज करचे ना. आमच्या गोंयकारा कडेन एक घर ना, एक रूम काडटलो जाल्यार ना, पयसो ना, लग्न जातलो टेन्शन, सगळी टेन्शन आमची.
तेकाच लागून आम्ही 2 प्रॉमिसी पहिले गेले. पहिले म्हणल्यार पोगो बिल आम्ही पास करतले, भितर 100% गव्हर्नमेंट जॉब, 80% प्रायव्हेट जॉब, 100% कमतात लँड, 100% हाऊसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट, 100% गव्हर्नमेंट स्कीम, गव्हर्नमेंटाचे 10 घर ना तेका आम्ही जागो घेऊन दितले. आता कोण म्हणतो जागो खंय? एक सांगता, आमचो 3700 किलोमीटर जे आसा 3702 भितर 2500 किलोमीटर कॉमनजात लँड पडटा आनी भितर मॅक्सिमम हेंच्यांनी झोपडपट्टे केला. गोंयचे सगळे व्हडले झोपडपट्टे. तू कुर्चड्यार वच थंयसर झोपडपट्टी, तू विर्ला वच थंय झोपडपट्टी, म्हापसा वच, चिंबेल वच खंयसर तालिगांव वच, सगळे कॉमनजातचे आमचे जे जागे जाणट्यांनी आमकां दवरलेले जमनी, त्या जमनींचेर ह्या घाटयांक दिला तेंच्यांनी, तांकां घरां बांदून दिला, ती लिगल करतात आतां, आनी तांकां वोटींग कार्डां दिला, जे आमच्या गोंयकारांचो हक्क आसलो, आमच्या भुरग्यांचो हक्क आसलो. आयज आमी बेकार आसात, आमी बेरोजगार आहा, पूण हे घाटीना. खंयच्याच सरकारान कायदो करूंक ना. तेका लागून आमी एक कायदो करपाचो आसा, लँड प्रोटेक्शन बील 2022. म्हटल्यार गोंयांत गोंयच्यो जमनी फक्त गोंयकारांकूच घेवपाक मेळटले, गोंयच्यो जमनी फक्त गोंयकारांकूच मेळटले. हो कायदो आमी पास करतले जेन्ना आमी 2022 निवडून येतले. आयज सगळ्यांक दिसता आसतलें आमकां जॉब मेळ्ळो म्हटल्यार आमचें लायफ जातलें. कसले जॉब दिता ते? 12,000, 13,000, 14,000चे. सेक्युरिटी गार्ड आमी रावपाचे, होमगार्ड आमी रावपाचे, फॉरेस्ट गार्ड आमी रावपाचे, ऑफिसर हेंच्या लोकांनी जावचे ना. जाल्यार कोण तरी पयशेकार 30 लाख 20 लाख दिता तेंच्यांनी जावपाचे, गरिबांनी जावपाचे ना. कसले दीस येयला आमचे रे? भुरग्यांक आमी शिकयतात, सांगावेल्यान भुरगो खंय वयता आसतलो, तालिगांव वयता आसतलो युनिव्हर्सिटीन, फार्मागुडी वयता आसतलो, आनी खंय वयता आसतलो कॉलेजीन. शिकतात बाबडे, सकाळचे 5 उठतात, 4 उठतात, तेच्या पयलीं ते आवय बापूय उठतात, लोन काडटात, भांगार घाण दवरतात, सोयऱ्यां कडल्यान पयशे घेतात, आनी कोणा कडल्यान घेतात. भुरग्यांक शिकयतात. कित्याक? आमचें जें जीवन जालां तें भुरग्याचें जावपाक जायना, तो बरो जावपाक जाय. पूण आसा गॅरंटी? गोंयकार शिकोवन जेन्ना कॉलेजींच्यान पास आवट जाता तेका गोंयांत जॉब मेळटलो, नोकरी मेळटली, बरी सॅलरी मेळटली. म्हणून आसा कायदो? तुमकां विचारता आसा? कसलो सरकार? कसले बीजेपी? कसली काँग्रेस? कसली एमजीपी? कितें केलें हेंच्यांनी इतलीं वर्सां? गोंयकारांक सादे गोंयांत जॉब दिवपाक हेंच्यांनी कायदो करूंक ना. हेंच्या कडेन डेटाच ना. केन्ना तरी तुमच्या गांवांत, तुमच्या वाड्यार, तुमच्या ह्या सांग्यार केन्ना तरी सर्वे जाला, कितले भुरगे शिकला, कितले भुरगे बेकार आसा, कितले इंजिनियर जाला, कितले ITI जाला, BCom जाला, BSc जाला, BA जाला, कितले आसा? कितें केला केन्ना सर्वे? कितली बायलां कामाक वयता, कितली बायलां घरा आसा, कितली बायलां कॅन्टीन चलोवपाक शकता, कितली बायलां बिझनेस करपाक सोदता, कितली बायलां गार्डनिंग करपाक सोदता, कितली बायलां फुगडी घालून वयली आपली कला सादर करपाक सोदता. केला केन्ना सर्वे? कित्याक जाय गव्हर्नमेंट? कसलो गव्हर्नमेंट? कितें चलयला? कितें गव्हर्नमेंट? गव्हर्नन्स म्हटल्यार कितें? फक्त जातींचेर राजकारण. ह्या वाड्यार कितले ST, ह्या वाड्यार कितले SC, कितले हिंदू, कितले क्रिस्तांव, कितले नायक, कितले हे, कितले घाटी. हो सर्वे मात रोखडो करतात. करता काय ना सर्वे? आमचो जर सर्वेच जावना, आमी गोंयकार कितें आसात, आमचे शेतकार कितले आसा, नुस्तेकार कितले आसा, कितले शेतकारांचे जमनी नांवार आसा, कितल्यांक कडेन कृषी कार्डां आसा, कितले शेतकारांक ट्रेनिंग आसा, कितले शेतकारांक कितें करपाक मेळटलें, कितली बायलां कामाक लागतली, धंदो करतली, भुरगे कितल्या, कांयच सर्वे जावना जाल्यार गव्हर्नमेंट कसलो? कितें केलें हेंच्यांनी 60 वर्सां? फक्त पयशे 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 प्रॉपर्टीज करून दवरले आमच्यांनी. आमकां गोंयकारांक हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव, भंडारी हो तो करून डिवायड करीत गेले. ते आतां आम आदमी पार्टी येयला, ते सांगतात भंडारी समाजाचो CM जातलो, कॅथलिकाचो डेप्युटी CM जातलो. फोन करतात तेंची चेडवां, ती सांगतात हांव भंडारी समाजाच्यान हांव उलयता, हे उलयता, ते उलयता, तुमकां दिसता भंडारी समाजाचेर अन्याय जालो, हे जालो, ते जालो. म्हटल्यार फक्त आमकां जातीचेर डिवायड करतात आनी कांय ना. ती TMC येयल्या थंयसर तिका खबर ना तीर्थ ते पिवपाचे काय उडोवपाचे म्हणून, आनी ती गोंय वाटोवपाचे गजाली करता आनी हो तिचो हात धरता. ज्या जाग्यार बॅग पडटा थंय धांवतात आमच्या जिवाचेर, तुमच्या प्रत्येक वोटाच्या जिवाचेर धांवतात. ते बेश्टे धांवना, ते दाखयतात आपल्या फाटल्यान 6,000 वोट आसा, म्हाजे बॅग इतले जाय, म्हाका इतले करोड जाय, तुमच्या जिवाचेर. आनी थोडे गोंयांत पट्टे घालतात आनी तेंच्या फाटल्यान धांवतात की तरी मेळटले म्हणून, झगडटात आपल्या सोयऱ्यां कडेन, आपल्या फ्रेंडां कडेन, आपल्या वाड्यार. आमी झगडे करपाकूच उरले, ते सगळे वांगडा आसात.
केन्ना तरी तुम्ही ऐकला ह्या बीजेपीन खंयच्या तरी काँग्रेसच्या लिडराक भितर उडयला नाल्यार काँग्रेसीन बीजेपीच्या लिडराक जेलीन उडोवन तो बाबडो कुसता म्हणून ऐकला केन्ना? केन्ना तरी ऐकला तेचेर इल्लिगल जे आहेत ते चोर चोर म्हणटात कितले केन्ना तरी त्यांच्या प्रॉपर्टीचेर रेड मारल्या त्यांची घरां लॉक केला, सील केला, त्यांचे धंदे सील केला, ऐकला केन्ना? मागीर जर तुम्ही त्यांच्यानी हे करूंक ना जाल्यार त्यांच्यानी इतली वर्सां कोणाक दाखयतात झगडोन? असेंब्लीन फक्त झगडी करून दाखयतात, असेंब्लीन फक्त आमी एकामेकाचे दुस्मान म्हणून दाखयतात आणि वांगडा प्रॉपर्टी डील करतात, वांगडा गोंय विकतात, वांगडा गाटयांक गोंयान भरतात आणि वांगडा आमचे हक्क काडटात आणि सेल करतात, आमचे जॉब सेल करतात. आमच्या भुरग्यांक जॉब विकते घेवचे पडटा, ही परिस्थिती येयल्या. आमी शिकतात, आमी शिकयतात आमच्या भुरग्यांक. कितें फायदो ह्या आमदाराच्या पांया कडेन वचपाक? एकाच लागून आमचे जाणटे मेल्ले, जे बाबडे जाणटे आमचे मेले गोंयांक लागून ते वयल्यान कोण रडटा आसतले कितें काय म्हणून. एकाच लागून गोंय मुक्त केल्ले काय म्हणून? तेन्ना पोर्तुगीजांच्या पांया कडेन येता, हेंच्या नवे पोर्तुगीज येयला तेंच्या पांया कडेन आमकां वयचें पडटा. कितें कितले वर्सां सत्रेच घेत रावतले, कितले वर्सां हेच भिकाटेपण हेंचे पोतयो घेतले, यांचे स्टिकर असलेले पोतयो घेऊन चवथ सेलिब्रेट करतले, क्रिसमस सेलिब्रेट करतले, टोर्नामेंट करतले. कितली वर्सां ही एक पिढी गेली, फुडली पिळगी येतली तांकां तेच करूंक लावया? नाल्यार एक काम करया, आमी कितें करया? एका हातीचेर सुभाषाचो टॅटू मारया आनी एका हातीचेर सावित्रीचो टॅटू मारया, आनी काळजार हांगा मोदी गांवकाराचो मारया. आनी बरोवया आमी स्लेव्स म्हणून, आमी मॉडर्न स्लेव्स, आमी गुलाम म्हणून तुमचे कोणूय निवडून या, आमी तुमचे तिनूय टॅटू आहा म्हणून. जो येयलो की तो टॅटू दाखोवपाचो, तो वयर करून तेंगेर वयताना ह्या हो हात वयर करपाचो, तेंगेर गेल्यार तो हात वयर करपाचो. हें करया. कितें म्हणटा हेंच करचें पडलें न्हू? जर ह्याच गुलामगिरीन रावपाक जाय, हेंकाच जर भियोन जीवन जगपाक जाय, हेंच्या पट्टेवाल्यांक जेंची लायकी ना, जे पाव उडयले की वयता तेंकाय भियोन जगता आमी. थोडे पंच सरपंच गांवांत दादागिरी करतात, लोकांक बेचणयता, तुमचे हें जावचें ना, तें जावचें ना. अरे तूं चवथी फेल मेले, तूं आमकां धमकी दिता इंजिनियराक एका? कशी रे तुजी लायकी जाली धमकी दिवपाची? त्याच्या कुस्तार, सुभाषाच्या कुस्तार या मरे आतां पळोवया कितले हात ते. आमकांय पळोवपाक जाय धमक्यो तुमच्यो. आमचे भुरगे दारा दारार भोंवतात, लोकांक एज्युकेट करतात, लोकांक अवेअरनेस स्प्रेड करतात. कित्याक? पयशा शिवाय. आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून, आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून ते भोंवतात. कोणाक भियान आसतना केदी बाब सांगतालो पूण एकटो भोंवता म्हणून. हे क्रांतिकारी भुरगे. कोणाक भियाना आमी, सुभाष जावं आनी कोण जावं, आमी कोणाक भिवपाक येवंक ना. आमचें गोंय मुक्त केलां आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून, आनी आमी फ्री भोंवतले, भियान आसतना भोंवतले. आमचें गोंय हें. आयज गांवांत वचत जाल्यार सादे स्ट्रीट लायटी ना. रस्त्याचेर आमची चेडवां बाबडी बायक घेवन रातची वयतली जाल्यार तांकां भंय. बाजारान वयतली जाल्यार गाडयांचो भंय. बसीन वयतली जाल्यार गाडी तेकतात, हात लायतात, त्रास दितात. कामार गेल्यार तो मॅनेजर आपयता रुमार, रेप करतात चेडवांचो, बिचार उडयतात काडून. आनी आमदार उलयनात. उलयल्या सावित्री चेडवाचेर आमच्या रेप करून तेका नागडे बुगडे थंय उडयले बिचार. उलयली सावित्री? उलयला? हो सुभाष उलयला? हो गांवकार उलयला? हे सगळे फक्त आणि फक्त आमचो सौदा करपाक येयला, आमकां विकपाक येयला, आमकां भिकाऱ्यान लाचार करपाक येयला. सांगेकारांनी डिसायड करपाक जाय आमकां ह्याच लाचारीन वचपाक जाय की एक खंय तरी क्रांती करपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक सांगा, तुका रोखडोच कॅन्डिडेट दितले आमी. त्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान तुम्ही रावपाक जाय, त्याच्या वांगडा तुम्ही रावपाक जाय, तांकां सपोर्ट करपाक जाय. सदांच म्हणू नाका स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट जाय. स्ट्रॉंग म्हटल्यार कितें? पयशे आसता ताका तुम्ही स्ट्रॉंग म्हणटात? जो सत्रे वाडटा तो स्ट्रॉंग? जो लोकांच्या ट्रकांच्या नांवान झगड्यो लायता कॉन्ट्रॅक्टाच्या नांवान तो स्ट्रॉंग? कोण स्ट्रॉंग? जो तुमच्या दारार येतलो, तुमच्या वांगडा रावतलो, तुमच्या वांगडा हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव हे चिती नासतना तुमच्या दारार येतलो, तुमगेर जेवतलो, तुमचे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करतलो, तो स्ट्रॉंग. तुमकां लागून असेंब्लीन उलयतलो, कायदे करतलो, तो भुरगो स्ट्रॉंग. कित्याक सदांच करोडपतीन जावपाक जाय आमदार? गरीब जावपाक शकना? गरिबांनी अशेंच रावपाचें, गळ्यान पट्टे घालून मिटिंगेक अटेंड करपाचे, हेंच्या लागून खुर्च्योच तापोवपाचे, हेंच्या दारारूच वचत रावपाचे? कित्याक आमचो गरीब भुरगो भितर असेंब्लीन वचून बसपाक शकना? कित्याक? पयशे वाडटा तोच आमदार. कित्याक? लोकांकूय खबर आयज कोण कितले पॅकेटां वाडटा. एकटो म्हणटलो कोण 1000 वाडटा, कोण मॅडम 2000 वाडटा, कोण 3000 वाडटा.
पावणी चलयल्या पावणी ती टीएमसी म्हणटा आमच्या बायलांक 5,000 दितले गो म्हयन्याक. अरे तुझे एका कॅन्डिडेटाक 200 मतां काडून दाखोवपाक सांग, 5,000 मागीर आमी दिता तुमकां धाडून. ती आम आदमी पार्टी ती एक सांगता. दिल्ली आम आदमी पार्टीचं सरकार 8 लाख जॉब दिता म्हणून सांगलेले, 2 लाख सुद्धा दिवंक ना. थंय बेरोजगारांक भत्तो ना, थंय बायलांक भत्तो ना. गोंयान रे बाबा कित्याक? तुज्या स्टेटीन पयली दी, तुज्या स्टेटीन पयली भुरग्यांक जॉब दी, तांकां भत्तो दी, बेकारी भत्तो, बायलांक 2,000 3,000 कितें तें दी. मागीर गोंयान प्रॉमिस कर. ममता बॅनर्जीन कितल्या बायलांक 5,000 दिल्या? जर दिल्ले जाल्यार हे बंगाली गोंयान कित्याक येवन झक मारतात हांगा? कित्याक हांगा येवन वोटिंग कार्डां करतात? कित्याक आमच्या ऑस्पिशियन आनी हाजुलन भुरग्यांक जन्माक घालून तांकां गोंयकार म्हणून सांगतात? कित्याक? तुमच्या स्टेटीन तुम्ही लोकांक भिकेक लायल्यात आनी हांगा येयल्यात आनी आमकां आतां विकते घेवपाक सोदतात. जातीचेर आनी पयशांचेर आमच्या बायलांची पावणी करतात हे. कोण 1,500 म्हणटा, कोण 2,500 म्हणटा, कोण 5,000 म्हणटा, फाल्यां आनी कोण येतलो 10,000 म्हणटलो. पावणी चलयल्या आमच्या बायलांची, आमच्या भयणीची, आमच्या आवयची पावणी चलयल्या. आनी ह्या पावणेन आमी सामील आसात. आमी धाडटात आमच्या बायलांक मिटिंगेक, आमी धाडटात आमच्या आवयक, आमच्या भयणीक मिटिंगेक वचा म्हणून. लज दिसपाक जाय आमकां ह्या दलालांच्या, जेंच्यांनी आमचे हक्क चोरले, रायट चोरले, जेंच्यांनी आमचे हॅपीनेस चोरले. आयज न्हिदताना सुद्दां आमी टेन्शनान न्हिदता, उठताना आमी टेन्शनान उठता की आयचो दीस कसो काडपाचो, खर्च कसो भागोवपाचो हें चिंतता आमी. आनी तेच मनशांक वयतात आनी आमी फुलां मारतात, तेच मनशांक वयतात आमी मिटिंगेक बसताना ताळयो मारतात. 500 रुपया मेळटा, 1000 रुपया मेळटा, बटाटवडे मेळटा म्हणून. कितें ही लायकी? केन्ना म्हणून आमची लायकी आमी वाडयतले? केन्ना म्हणून गोंयकार म्हणून ताड मानेन चलतले आमी? केन्ना? कितली वर्सां आनीक जाय? आनी 60 वर्सां रावया? ताणी 70 वर्सां 100 वर्सां की पोर्तुगीजांनी 450 वर्सां राज्य केल्ले तशें हेंकाय 450 वर्सां राज्य करून दिवनी, मागीर आमी चिंतया मुक्त जावपाचें. तशें कितें हा बरयल्लें हा खंयच्या बुकार? 450 वर्सांचो काळ, ह्या कार्यकाळ पूर्ण जावपाक जाय म्हणून, क्रांती करपाक, रेव्होल्युशन करपाक, चळवळ करपाक, मुक्त जावपाक. आयज जर अशेंच चल्लें, आख्खे गोंय घाटयांच्या हातीन आसतलें आनी हे राजकारणी आमकां नाचयतले. आमकां लोक विचारतात, तुमी थोडे म्हणटात की तुमी भुरगे सगळे, तुमकां एक्सपिरियन्स ना, तुमी ह्या फावटी ट्राय करा, फुडल्या फावटी पळोवया. मिनींग कितें हेचो? फुडले फावटी पळोवया म्हणल्यार ह्या फावटी कोणाक ह्याच चोरांक पळोवया जेंच्यांनी आमकां चोरले, जेंच्या भिकारी केले, गरीब केले, लाचार केले, गुलाम केले, तेंकांच परती 5 वर्सां पळोवया. कित्याक? कित्याक आमच्या हांगा ते येना की आमचें मायंडसेट चेंज जायना की ह्या फावटी कितें ते करतले, ह्या इलेक्शनाक कितें दाखयतले? कित्याक? कोण आडयता तुमकां? तुमी जेन्ना मत मारपाक वयता तेन्ना एका बॉक्स आसता, सिक्रेट बॅलट. तें कोण मत मारता कोणाक दिसना, सांगपाची गरज ना. कित्याक भियातात? कोणाक भियातात? आनी कसले एक्सपिरियन्स? एक खड्डे जाले, केस केले हेंचे, जाणटे जावन कितें केले गोंयचे? गार्बेज कलेक्ट करपाक जायना, भुरग्यांक जॉब दिवपाक जायना, लोकांक रस्ते दिवपाक जायना, हॉस्पिटल दिवपाक जायना, नोकऱ्यो दिवपाक जायना, धंदो दिवपाक जायना, उदक दिवपाक जायना, रोडा लोकांक हेल्थ केअर फॅसिलिटी, हॉस्पिटल कांयच ना. केले कितें एक्सपिरियन्सान एकूच केलें, कमिशन 20 वयल्यान 30, 30 वयल्यान 50 कशें करपाचें, नाका जाल्ले प्रोजेक्ट गोंयान कशें हाडपाचे, गोंयान घाटी कशें हाडपाचे, वोटिंग कार्डां कशी करपाची, गोंयचे रायट काडून घाटयांक कितें विकपाचे, कशें विकपाचें, आमच्या चेडवांचे रेप करपाक कसो दिवपाचो, मर्डर कसो करून दिवपाचो, बायलांक मिटिंगेक हाडून कशी बसोवपाची, होच एक्सपिरियन्स आहा तेंकां, आनी कांय ना. होच एक्सपिरियन्स आहा, इतलोच. आनी त्या एक्सपिरियन्साक आमी एक्सपिरियन्स म्हणटा. हो एक्सपिरियन्स आहा. कित्याक नवीन भुरगे नवीन क्रांती कित्याक घडोवंक शकना? कित्याक घडोवंक शकना आमी? जेन्ना आमी स्त्री क्रांतीच्या अंडर हजारांनी बायलांक ट्रेनिंग दिला, तेका आपल्या पांयार उबी दवरला. जेन्ना आमचे शेतकाराच्या अंडर आमी एक प्रोजेक्ट करता, आमी स्ट्रॉबेरी उगयले, आमी वॉटरमेलन काडले येल्लो, आमी नुस्तें उगयता. आमच्या धंदेकाराच्या कितल्या भुरग्यांक आमी धंदो करपाक शिकयले, हँड होल्डिंग केले. कित्याक आमी करूं शकना? आमकां पयलीं विश्वास आहे, आमचे गोंय आमी राखतले, गोंय आमी चलयतले आनी आमच्या गोंयान आमचो भुरगो त्या असेंब्लीन आसतलो, ते विधानसभेत आसतलो, ते विधानसभेचे शुद्धीकरण आमचे भुरगे, गरीब भुरगो वचून बसतलो आनी तो शुद्धीकरण करतलो. हे कापासतात दवरपाक जाय, हे आमकां खबर आसपाक जाय. काय अशें भितारी अशें लाचार रावं नाका, अशें फाटी रावं नाका भियोन. फुडें या.
फुडें आयज जर ही घाटयांची मिटींग आसली हांगा नाचपाचें स्टेजीर चडपाचें आनी आमी गोंयकार सदांच फाटल्यान रावन पळयतात कितें ही मिटींग फाटल्यान रावन पळोवपाची न्हू ह्या मिटींगेन सहभागी जावपाक जाय क्रांतीन सहभागी जावपाक जाय तुमी ह्या मिटींगेन चळवळीत तुमी पार्टिसिपेट जावपाक जाय क्रांतिकारी जावपाक जाय गुलाम कशें न्हू जेन्ना तुमची भुरगीं फाल्यां जन्माक येतली व्हडली जातली तेन्ना तुमचे नात्र आसली तेन्ना विचारतली तुमकां जेन्ना गोंयान एक चळवळ चलताली आमच्या हक्काक लागून तेन्ना तुमी खंय न्हिदलेले कोणाक भिवन लिपलेले आन्सर नासतलो तुमच्या कडेन तुमच्या भुरग्यांक बस स्टँडाचेर ह्याच बस स्टँडाचेर न्हिदचें पडटलें पिसो कसो ह्याच बस स्टँडाचेर तुमचो भुरगो तुमचे चेडूं भोंवतले हांगाच खंय तरी मार्केटान तुमच्या चेडवाचेर कोण तरी हात घालतलो आनी तुमकां ओग्गी रावचें पडटलें तुमकां फकाणां दिसल्या सगळीं मजा दिसल्यात उडयता बिस्किट ते घेतात आमी 1000 रुपया 2000 आमची लायकी केल्या आमी एकूच सांगता तुमकां 2000 3000 दिवपाकूच जाय आनी घेवपाकूच जाय एका फॅमिलीक एक घर चलोवपाक म्हयन्याक 20,000 रुपया लागता सुभाष यो गांवकार यो नाजाल्यार ती सावित्री यो एकूच सांगा तांकां 5 वर्साचे 60 महिने जातात 60 महिने इंटू 20 20,000 रुपया माझ्या फुड्यान दवर हांव तुका वोट मारता हांवूय सांगता तूं तेकाच वोट मार म्हणून दवर मात सांग 20,000 महिन्याचे इंटू 60 महिने कित्याक 60 महिन्यांची तो असेंब्लीन बसतात आणि पगार खातात आणि पेन्शन खातात आणि सगळे फॅसिलिटी घेतात त्यांची बायल भुरगी आवय बापूय सीक पडलो जाल्यार आमच्या पयशांनी हॉस्पिटलान बॉम्बे लिलावती टाटा फाटा सगळे आणि आमकां साद्या प्रायव्हेट हॉस्पिटलान व्हरतो थंडी जाली जाल्यार ते आमच्या भुरग्यांक टॅबलेटी हाडपाचे काय ना हें आमी चिंतता पेट्रोल आमी टोर्नामेंटाक वयतले कोणाच्या लग्नाक वयतले हायर करपाचो काय ना ते चिंतता पत्रिका घरान पावली की आमच्या पोटान कलकल सुट्टा कसो वचोंक लग्नाक बर्थडे गिफ्ट कितें व्हरपाचें हें टेन्शन आमचेर दिवनी कोण दिता तांकां पावणी वाडोवया आमची ते वाडयतात आमची पावणी करता आमी आमची पावणी करूया पळोवया कितल्या जाणांक कापासता 30,000 वोटरांक कितल्या जाणांक म्हयन्याक 20,000 दिवपाक रेडी आसा एकट्याक 60 म्हयन्यांक लागून 5 वर्सांक लागून 2,000 आनी 3,000 घेवन विकू नाका तुमकां विकू नाका भुरग्यांचो फुडार तुमचें भवितव्य विकू नाका सांगेकार म्हणून तुम्ही नेटान भोंवतात काल आमची पेडण्या मिटींग जाल्ली थंयसरूय स्वाभिमानी पेडणेकार आसले आनी तो बाबू म्हणटा पाव उडयलो गेलो वयता आतां हांगा कितें म्हणटा छत्री उडयले की सांगेकार येतात म्हणून हें चल्लां सद्या मार्केटान सावित्रीन छत्री उडयली की लोक लायनीक लागता म्हणून आमी आयकलां आनी पयलां आमी लायनीक तेंच्यांनी तेजेर प्रेस कॉन्फरन्सा घेतला व्हिडिओ काडला सत्रे वाडटा म्हणून दिता जाल्यार सावित्री कडेन आमकां एक प्लॉट मागा एक प्लॉट तुमचो भुरगो व्हडलो जातलो तेका लग्न जातलो बायल येतली भुरगीं जातली तेंची भुरगीं जातली तांकां एक घर बांदपाक प्लॉट जाय सावित्री येतली सुभाष येतली ताका सांगा आमकां जॉब नाका आमी कशेंय पोट भरता आमकां एक प्लॉट दी आमकां जागो दी रावपाक पळोवया दिवपाक जाता जाल्यार आमी सत्री घेवन हेच रस्त्यार रावपाचे मार्केटान उबे सत्री घर करची पाळी येतली आमचेर मागा त्या कडेन आणि काय मागू नका एक तर म्हयन्याक 20,000 इंटू 60 महिने तितले रुपया हाडून टेबलार दवर माझे मत तुका आणि ना जाल्यार एक प्लॉट दी माझे मत तुका हेच्या सकयल काय उलोवपाचें ना हेच्या सकयल दिता हांवूय सांगता तुमकां तेकाच वोट मारा म्हणून तांकां दिवपाची जर उमेद आहा सोशल सर्वीस आपलो पयसो लोकांक घालपाची उमेद आहा जाल्यार हो पयसो घालपाचो तेंच्यान घालपाचो काय ना सारकें काय ना 1,000 2,000 जो सिलिंडराकूच गेले बायलांक 1,500 दिता कितें आता 1,000 रुपयाचो सिलिंडर 200 रुपयाचे तेलाचे पॅकेट 100 रुपयाचे पेट्रोल बाजारात वचपाक सोंपले कितें उरलें 1,500 चवथीक कपडे जाय जाल्यार घोवाच्या पांया पड भुरग्याच्या पांया पड आनी कोणाच्या पांया पड मिटिंगेक वयतले जाल्यार साडी घालतले जाल्यार ती घोवा कडल्यान घेवची पडटा ही परिस्थिती केल्या आमच्या बायलांक तिका बाबडेक आपली साडी सुद्धा विकती घेतले म्हण तिका पांयार उबे दवरूंक ना हेंच्यांनी फक्त मिटिंगे पळया तुमी खंयच्याय राजकारण्यांचे मिटिंगे पळया फक्त आमच्या बायलांक हाडटात आनी बसयतात आनी तेंच्या गुलामगिरीचे तेंच्या लाचारीचे एक्झिबिशन मांडटात आमच्याच आवयक आमच्याच भयणीक हाडून थंय बसयतात ते फुलां मारून घेतात दुःख जाता काळजान कांयच रडटा तेन्ना आमची आवय कशी बसलेली पळोवन ह्या गुलामगिरीन आमी हे गुलामगिरीक लागून मुक्त जावंक नासले गोंय परते मुक्त करपाक जाय 19 डिसेंबर येता रोखडोच प्लेज करपाक जाय आमी
की आमचे गोंय आमी मुक्त करतले. ह्या फावटी आमी गुलाम म्हणून जगचे ना, क्रांतिकारी म्हणून जगतले. कोण कितें करता मेले, आमचे जाणटे आमकां लागून मेले, आमच्या भुरग्यांक लागून आमी मरया, प्रॉब्लेम ना. पूण आमी जर मेले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक लागून मरतले. फाल्यां खंय ना खंय तरी बदल घडटलो, खंय ना खंय तरी आमची भुरगीं ताड मानेन गोंयकार म्हणून जगतले. उपाशी उरचो ना, बेघर उरचो ना, बेरोजगार उरचो ना. आमचे चेडू फ्रीली मार्केटात चलपाक शकतले, कामार वचपाक शकतले, बसीन ट्रॅव्हल करपाक शकतले, रस्त्याचेर घरा वचपाक शकतले सांजचे कामा वयल्यान. ते गोंय निर्माण करी. एकटो सुद्धा गोंयकार बेकार उरपाक जायना, एकटी बायल एकटो भुरगो बेकार उरपाक जायना, एकटे सुद्धा गोंयकाराचे शिक्षण बंद पडपाक जायना पयशे ना म्हणून. हॉस्पिटलान वचून थंय ऑपरेशनाक पयशे ना म्हणून पण मरपाक जायना. हे स्वप्न आसा आमचे. एकटे प्रत्येक शेतकाराक शेत रोवपाक मेळपाक जाय, प्रत्येक नुस्तेकाराक नुस्तें काडून विकपाक मेळपाक जाय. फॉर्मेलिनाचे न्हू, केमिकल न्हू. एवरीडे 3 केसीस जाता. आमचे नुस्तें चल्ले भायर आनी हे आख्खे काडटात. गांवठी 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 नुस्तें खातात सगळे आमदार MLA. आनी आमकां तेच बांगडे, तेच लोक, तेच चालले. इसवण तर पळयत ना आमी. कापासतात ना आमची इसवण आनी पापलेट पळोवपाची. नाच बर्थडे आसूं कितें आसूं. 60 वर्सां हेच केलें आमी. 60 वर्सां गुलामगिरी फकाणां न्हू. आमच्या जाणट्यांनी जर हांकां भाई बाबा पात्रांव आनी सर करूंक नासले, मॅडम करूंक नासले, भाभी करूंक नासले, ही पाळी येवची नासली. पूण आमी जर तेंच केलें जाल्यार आमची तीच पाळी येतली, आमच्या भुरग्यांची तीच पाळी येतली. तशेंच आमच्या भुरग्यांक फाटीं रावन मिटींग पोवची पडटली, भिवन रावचें पडटलें. भाईचो कोण तरी चमचो येतलो, नाजाल्यार भाई येतलो, नाजाल्यार भाभी घरा येवन बसतली आनी धमकी दितली आनी तांकां भिवन आमी जगतले. आमची भुरगीं जगतली, आमची फुडली पिळगी जगतली. मुक्त जावपाक जाय, सीट आमकां जिखपाक जाय. हांगा कांय ना, हांगा दुसरो कोण ना, हांगा फक्त उजो जातलो. म्हाका गॅरंटी आहा. हांगा आरजी निवडून येतली म्हटल्यार येतली. जो सरकार जातलो तितून आरजीचो कॅन्डिडेट थंय आसतलो. आमकां गॅरंटी आसा. सांग्यावेलो कॅन्डिडेट ह्या असेंब्लीचें शुद्धीकरण करपाक आमकां सांग्यावेलो आमदार जाय. आमकां जाय सांग्यावेले प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ले. ते प्रॉब्लेम थंय मांडलेले. आमच्या मॅनिफेस्टोन आसतले. उदकाचो प्रॉब्लेम जावं, शेतकाराचो प्रॉब्लेम जावं, रस्त्याचो जावं, नेटवर्काचो जावं. हे व्हडलें कांय न्हू. एका 2 वर्सां पुरो सॉल्व करपाक व्हडलें कांयच न्हू. नेटवर्क दिवपाक कितें, केबल ओडलो नेटवर्क, टावर घातलो नेटवर्क, रस्तो करपाक कितें, एक हॉस्पिटल बांदपाक कितें कितलो जाय. 25,000 करोड बजेट आहा. हो सांगता 1000 करोड मोडले. 25,000 करोडांतले 1000 करोड एका दिले रे कोणी? दिले कोणी? 25,000 करोडांतले एकाच आमदाराक 1000 करोड दिले कोणी? त्या सुभाष फळदेसायन प्रूव्ह करचे. परते सांगता तेका, व्हिडिओ लायव्ह आसा. तेणी प्रूव्ह करचे, तेणी प्रेझेंटेशन करचे. 1000 करोड तेणी खंय मोडले. जर तेणी दाखयले हांव आरजी त्याच दीस बंद करता, आमी इलेक्शन कंटेस्ट करिना. आणि या सावित्रीन दाखोवचे कितल्या बायलांच्या ग्रुपाक तेणी पांयार उबे दवरली. तांकां कितें तरी प्रॉडक्ट करून, तेंचो ब्रँड करून मार्केटान विकपाक लायले. तांकां 8-10 हजार म्हयन्यान जोडपाक लायले. कितले स्किमी हाडून बायलांक दिले हे सावित्रीन दाखोवचें. येतात आनी फक्त तुमी मतां मागतात. फक्त आमी भिकाड्डेपणां करपाची, फक्त अशेंच रावपाचें, लाचार कशे, गुलाम कशे पुरो. आनी म्हाज्या कडेन तरी सहन जायना. कालूय पेडण्यां सांगलेले, परते तुमकां सांगता, जर ह्याच गुलामगिरीन रावपाक जाय, अशेंच लाचार कशे रावपाक जाय जाल्यार जगो नाका. घरान फॅन आसा, फॅनाक एक राजू हाडा, गोंयकारा कडल्यान घे आनी गळपास लावन गेम ओव्हर करा. अशे गुलाम कशे जगपाचे ना, अशे गुलाम कशे जगपाचे ना. आनी कित्याक आमकां पळोवपाक जायना. एका गोंयकाराक असो भिकारी कसो, लाचार कसो, गुलाम कसो, मॉडर्न स्लेव पळोवपाक जायना. आमच्या कडेन गोंयकार म्हणून जगपाक जाय. आमी आमच्या मातयेन ना, आमी कर्नाटका ना, महाराष्ट्रा, बिहाराक ना, आमच्या गोंयान ना. आमी आमच्या मातयेन, आमच्या माय भयणासून आमी भिवन कित्याक जगपाचे, लाचार कशे कित्याक जगपाचे. एकूच चान्स हो. ही 5 वर्सां गेली की सोंपले. काबार गोंय, काबार. कितले घाटी गोंयान येतले. एक जमीन, 1 स्क्वेअर मिटर जागो उरचो ना. हे सगळे लँड डीलर असेंब्लीन बसयला. लिडर न्हू, लँड डीलर. जाग्याचो फक्त सौदा करता. हांगा IIT हाडपाक सोदतात. IIT म्हटल्यार कितें? कितल्या लोकांक खबर IIT म्हटल्यार कितें तें? कितल्या भुरग्यांक आमचें एडमिशन मेळपाचें? कितले भुरगे कामाक मेळटले? कोणाक खबर आहा कितलो जागो जाय? तुम्ही 10 लाख 20 लाख स्क्वेअर मिटर जागो दितल्यात IITक. हांगा गोंयकाराक 100 स्क्वेअर मिटर जागो ना रावपाक. आणि तुम्ही 20 लाख स्क्वेअर मिटर जागो काडटल्यात आनी एका इन्स्टिट्यूटाक दितले भितर आमच्या एकटो गोंयकार सुद्धा शिकचो ना.
सांगा साधी ITI धडना, अजून ती फियाटाचे इंजिन शिकयतात, अजून डबो टीव्ही शिकयतात. थंय तुम्ही 100 करोड थंयसर एक 5 करोड सुद्धा तुम्ही घालिनात, येता ते पैसे परते धाडटात आणि आमकां सांगता IIT हाडला, IIT बिआयटी काय ना, हे सगळे लँड स्कॅम. IITच्या नावान जसे विश्वजितात ते लँड स्कॅम केले, जसे IT हबाक लागून ते रोहन खंवटेन स्कॅम केले, त्याच्या पयलीं स्कॅम जाल्ले बाबुशान केल्ले, तशेंच स्कॅम हांगा जातले. IIT हाडटा म्हणून सांगतले, सभोवतालचे जे जागा आसा, सराउंडिंग जे जागे आहा, जमनी आहा, तेजी रेटी वाडयतले आणि विकतले आणि तेच 1000 करोड जर जोडले जाल्यार 5 करोड हाडटले आणि तुमकां विकते घेवपाक ट्राय करतले आणि मतां मागतले. ह्या फावटी येतले पाकिटांनी घालतले, पावांनी घालतले, थंय बाबूश खंय पावांनी घालता खंय पयशे, हांगा कित्यान घालता, सत्रेनी घालतली चड करून. खबर ना कशे पयशे येतले खबर ना, पूण पयशे दारार शुअर येतले. आनी जेन्ना आरजी येयला 100% तुमकां चड पयशे मेळटले, ही मात गॅरंटी आहा, ही गॅरंटी आहा. तुमची पावणी कितली तुम्ही ठरया. तुमकां तुमचे भवितव्य जाय, तुमच्या भुरग्याचे फ्युचर जाय, गोंयकारांक लागून जाय काय ते 2000, 20,000, 50,000 कितें जाय तुम्ही ठरया. एकूचदा ठरया, तुमच्या भुरग्याचे फ्युचर त्यांच्या पांया कडेन घाण दवरपाचे, ते भाभी कडेन, ते मॅडमी कडेन, ते सुभाषा कडेन, त्या गांवकारा कडेन, कोणाय कडेन घाण दवरपाचे आणि 5 वर्सां नाक घासपाचे त्यांच्या पांया कडेन, त्यांच्या दारार, हे तुम्ही चिंतपाचे. आमकां जाय आमकां कॅन्डिडेट दिसलो आनी आमकां फूल गॅरंटी आहा की सांगेर ह्या मतदार संघान तुम्ही आमच्या वांगडा रावतले. आमकां जाय तुमचे आमचे भुरगे जेन्ना तुमच्या वाड्यार करी येता तेन्ना त्या वाड्यार तुम्ही त्या भुरग्यां वांगडा भोंवल्ली, तुमची स्ट्रेंथ, तुमचो सपोर्ट दाखयल्लो, फाटल्यान रावन न्हू, घरान बसोन न्हू, फेसबुकार न्हू. आतां भायर सरपाचो टायम येयला, फक्त 60 दीस उरले. हे 60 दीस आमचे भवितव्य डिसायड करतले. गोंय आमच्याकडे उरतले काय ना, सांग्यार आमच्याकडे उरतले काय ना, हे डिसायड करतले. आमचो भुरगो असेंब्लीन बसतलो काय कोण तरी करोडपती बसतलो आणि आमकां विकतो घेतलो आणि आमच्या जिवाचेर करोडांनी रुपया करतलो काय ना, हे डिसायड करतले, हे ठरयतले. 60 दीस पडले. हे 60 दीस मेहनत आसा, त्रास आसा. आणि सदांच आवय एकदा प्रेग्नंट सुद्धा असता, जेन्ना आवय डिलिव्हरी जावपाच्या टायमार असता तेन्ना लेबर पेन जाता, त्रास जातात, पूण जेन्ना भुरगे जाता तेन्ना ते हॅपीनेस मेळटा. ते लेबर पेन आयज आमकां चालू आहा. ही माय भूंय क्रांतिकारी भुरग्यांक जन्माक घालपाची आहा, क्रांतिकारी सरकार हाडपाची आहा. त्रास जातलो आता, पूण जेन्ना सरकार जातलो तेन्ना सगळ्यांच्या तोंडार ते आशे आसतले, ते हॅपीनेस आसतले, जल्लोष जातलो, उजो जातलो, उजो उजो आम्ही करपाक जाय. उजो करपाक आम्ही रेडी आसा. तुम्ही ह्या चळवळीत भाग घेतले काय ना, तुमचेर आसा. आम्ही मतां मागपाक येवंक ना तुमच्याकडे. हांवें अख्ख्या भाशणान तुमच्याकडे आमकां केन्नाच सांगूंक ना आमकां मतां मारा म्हणून, केन्नाच सांगूंक ना, सांगतोय बी ना. तुम्ही मतां तुमकां लागून मारतले, आमकां लागून न्हू, तुमच्या भुरग्यांक लागून मारतले, तुमच्या फॅमिलीक लागून मारतले, तुमच्या आवयक लागून, तुमच्या भयणीक लागून, तुमच्या भुरग्यांक लागून मारतले, आमकां लागून न्हू. तुम्ही डिसायड करतले, तुमचो सौदा करतले, तुमकां विकतले, घाण दवरतले काय ताड मानेन गोंयकार म्हणून मत मारून हॅपीनेसान भायर येतले आणि आमचो सरकार, गोंयकारांचो सरकार, क्रांतिकारी सरकार, आरजीचो सरकार घडयतले. तुमचेर आसा. वयता वयता इतलेंच तुमकां सांगता, सांग्यार आमचे भुरगे वावरता, भरपूर खर्च असता, पेट्रोलाक खर्च असता. तुमच्या कडल्यान आतां आमी डोनेशन घेतला. लोक मिटिंगेक येवन पयशे दितात, मिटिंगेक येवपाक पयशे दितात बाकीचे पॉलिटिकल पार्टी. आमच्याकडे पयशे ना, आमी तुमच्या कडल्यान पयशे घेता आणि आमची पार्टी चलयता, आमचो खर्च चलयता. तेव्हा सीएम ट्रॉफीचे तर उलयता. आयज खंय भुरगे गेल्ले तांकां खेळोवच्या आदी हाडले, हेच बीजेपीचे भुरगे खेळोवच्या आदी हाडले. सीएम ट्रॉफी करपाक हेंच्याकडे ग्राउंड ना, शेतान खेळयतात भुरग्यांक. शेतान ज्या शेतान ऊस लागपाक जाय आसले, भेंडे लागपाक जाय असले, त्या शेतान टोर्नामेंट खेळयता. हे भुरग्यांचे झगड्यो लायलो, फिक्सिंग केली, सेटिंगां केली. भुरग्यांचे फक्त कॉम्पिटिशन करून जडे गोंयकार फक्त गोंयकाराचे आणि गोंयकाराचे कॉम्पिटिशन लायले. गोंयकाराचे झगडे, घुमट आरती जावं झगड्यो, फुगडे जावं झगड्यो, क्रिकेट जावं झगड्यो, फुटबॉल जावं झगड्यो, फक्त झगड्यो लायले. आमच्या भुरग्याक ट्रेन करून ऑलिम्पिकाक धाडूंक ना, आमच्या भुरग्याक ट्रेन करून नॅशनल गेम्साक धाडूंक ना. आणि जे भुरगे पावले, जे भुरगे नॅशनलाक खेळले, आयज ते भुरगे बाबडे बेकार आसात. तेंच्याकडे जगतलो जाल्यार पयशे ना, सरकार तेंची कॅर घेयना. कितलेशे तुमच्या हितून आसतले, रांगोळी आर्टिस्ट आसतले, नॅशनल प्लेयर आसतले, फुटबॉल प्लेयर आसतले, क्रिकेट प्लेयर आसतले,
कबड्डी प्लेयर आसतले कितले भुरगे गेला आसतले पूण पळया तेंचें अस्तित्व तेंचे प्रोटेक्शन खंय हे सगळें आमकां करपाक जाय गोंय आमकां जिखपाक जाय गोंय आमचें रिबिल्ड करपाक जाय सो तुमी ह्या चळवळीन भाग घेवपाचें काय ना तो विचार करा घरा वचून विचार करा की आयज जर तुमच्या कडेन सांग्यार रावपाक जागो ना जाल्यार फुडली तुमची जी पिळगी येतली 20 वर्सांक 25 वर्सांक तांकां जागो आसतलो काय ना ती सांग्यार तुमच्या घरान न्हिदतली आपल्या जाग्यार न्हिदतली काय बस स्टँडार आनी हॉस्पिटलांत रेल्वे स्टेशनाच्या भायर न्हिदतली काय तुमी विचार करपाक जाय देव बरें करूं थँक्यू